पाहुणचानो देवबरी सांज मागता हांव तुमकां सोमायस्तांक ह्या तिसऱ्या वेबिनाराक हांगासर हजर आशिल्ल्या व्हर्च्युअल मिडियाद्वारे हांगासर हजर आशिल्ल्या तुमकां सोमायस्तांक हांव देवबरी सांज मागता. सान लुईस कॉलेज कोंकणी संस्थो आनी तशेंच युनिव्हर्सिटी संजय कॉलेज कोंकणी विभाग आनी तशेंच सान लुईस कॉलेज कोंकणी संघ हांच्या तिदोड्या आश्रयखाल आमी आसा केल्ल्या ह्या वेबिनार शृंखलेच्या तिसऱ्या वेबिनाराक हांगा हजर आशिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक परतून एक फावटी हांव स्वागत म्हणटा. फाटल्या 2 हप्त्यांनी आमी 2 विविध विशयांचेर तर्क वितर्क करन एक वेबिनार वेबिनार आमी हांगासर आयोजन केल्लें आनी हाका तुमचो भरपूर पाठिंबो आशिल्लो आनी सबार जण तुमी हांगासर आयिल्ल्यात आनी तशेंच ह्या तिसऱ्या वेबिनाराकय तुमी सबार जण हांगासर ह्या व्हर्च्युअल मिडियाद्वारे ऑनलाइन मिडियाद्वारे तुमी हांगासर हजर आसात. आनी आयचो प्रमुख विशय जावन आसा कोविड-19 वेळार मुखेल वाड्यांतले उद्वेग गावपी दृश्य माध्यम आनी लोकांक पावचे मारिफात माध्यम शेतांत बदलावन हाडले कोंकणी दृश्य माध्यम. म्हळ्यार ह्या तिसऱ्या वेबिनारांत आमी कोंकणी दृश्य माध्यमा विशीं सडीत चर्चा करूंक आनी सडीत माहिती जोडूंक ही एक वेबिनार आसा केल्ली जावन आसा. आनी ह्या वेबिनाराक हांगासर आमकां 2 जण प्रमुख संपन्मूळ व्यक्ती आसात, तांची वळख हांव उपरांत करून दितां. ह्या वेबिनार आमी आरंभ करच्या पयलें हांगासर सुरविलो संदेश दिजय आशिल्लो डॉक्टर रामकृष्ण BM प्रांशुपाल विश्वविद्यालय संजय कॉलेज. कारणांतर तांणी हांगासर येवन हो संदेश दिवंक साध्य जायना. त्या खातीर हांव उलो दितां डॉक्टर देवदास पै, संयोजक पदव्युत्तर कोंकणी अध्ययन विभाग युनिव्हर्सिटी संजय कॉलेज, हांणी सुरविलो संदेश आमकां दिजय म्हणून हांव तांचे लागीं विनंती करतां. ओवर टू डॉक्टर देवदास पै. आमच्या प्रिन्सिपाला पुरा रेडी दिल्ले ताका एंटर जावंक कळ्ळी की म्हणून. ओके, तुम्ही तुमचो संदेश दिया, मागीर अखेरीक आमी प्रिन्सिपलाक सांगया ते तयार जाताना. जायत आता 3 हप्त्यांनी सेंट एलोशियस कॉलेज आनी बरे तरान 3 वेबिनार हेंकलांत आयचे अखेरचे वेबिनार जावन आसा. आमकां गोत आशिल्लो सेंट एलोशियस कॉलेज ते 1997 कोंकणीचे वावर बरे तरान आसा जी अंडर ग्रॅज्युएट कोर्साक कोंकणी पयले तांणी आरंभ केल्ले आसा. आनी कोंकणी इन्स्टिट्यूट हे एक कोंकणी तिरच एक वेगळेच एक संस्था बांदून तांतू बरे एक लायब्ररी आणि पब्लिकेशन सेक्शन करून कोंकणीचे वावर आज तांणी हाडसा. हे वेबिनाराचे एक काळार आमी ऑनलायन कडेन बरे रानात वेता आसाची आनी सगळे युनिव्हर्सिटी आनी उच्च शिक्षणाचे संस्थांनी वेगवेगळे विचारारी आता वेबिनार मांडले आसा. सेंट एलोशियस कॉलेजांनी बारी गरजेचे आनी एक विशेष विचारारी ते डिजिटल मीडिया कितली वेळा ते कितें आयलें आमकां समजना. डिजिट म्हळ्यार इलेक्ट्रॉनिक्स डिवायसेस, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक डिवायसेसाचे एक प्रारंभाचे ते डिजिटल शो मीडिया सांगतलो आम्ही डिजिटल मीडिया म्हणटाची. डिजिट इथे आयले म्हळ्यार इलेक्ट्रॉनिक्सांत 2 इलेक्ट्रिक स्टेट आसा. एक लो लेवल ताका 0 आनी एक हायर लेवल त्याची 0 आनी 1 हाची कॉम्बिनेशन तेंचे क्वांटिटी आमी व्यक्त करूं येता. ते खातीर ते डिजिट म्हळ्यार एक शब्द आमकां ते डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक डिवायसेस सांगत आसा. हे डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक डिवायस वापरून आमी कशें मिडियांत हे एक
विचार गेला आणि जे अन्वय केस आणि पहिले वेबिनारांत बाप विल्सन कटी हांनी बरे तरान प्रिंट मीडिया वैरी या डिजिटल मीडियाचे प्रभाव कितने म्हणून विश्लेषण लेस ताजे उपरांत मेल्विन बाब त्यांनी केंद्र साहित्य अकादमीचे प्रशस्ती घेतलेले कवी वर्य त्यांनी HM पेर्नाळ त्यांनी स्वतः इंटरनेट क्षेत्रांत आणि वेबसाईट क्षेत्रांत काम केला त्यांनी ते विश्लेषण केले साहित्याचे वैरी हाचे प्रभाव पडता म्हणून आणि आज आम्ही दृश्य माध्यम टीव्ही या माळारी कशे या डिजिटल मीडिया प्रभाव करता म्हणले विषय हे तीन विषय आयचे युवकांक आमचे शिकपी विद्यार्थींक बरे तरान प्रयोजन आणि हे मंडळले आमगे सेंट एलॉस कॉलेजाचे प्रांशुपाल फादर प्रवीण मार्टिस हांका आम्ही देव बरे कोण करता आणि मेल्विन पिंटो डायरेक्टर कोंकणी इन्स्टिट्यूट आणि जोकिम पिंटो आणि फ्लोरा आणि बरे तरान टेक्निकली एक विदाउट डिस्टर्बन्स या वेबिनार जाताले आणि हंतु बागेचे आयचे फादर डिसोजा आणि तांचे म्हाकाय हांव देव बरे करूं म्हणटा आणि आमचे प्रिन्सिपाल रामकृष्ण आमकां एक हे वेबिनार सिरीसांत भाग घेवच्याक अवकाश दिया सेंट एलोशियस कॉलेज मॅनेजमेंटाक आमी देव बरे करूं म्हणटा हांव म्हगेलें दोन्ही उत्तर देव बरें करूं. डॉक्टर बी देवदास भाई तुमच्या संदेशा खातीर अपुरबायचो संदेश तुम्ही दिलो. मोगाच्यान सडीत गळाय करिनासतना आज परतून एक फावटी हांव तुमकां समजतांक हांगासर ह्या वेबिनाराक आयिल्ल्यांक तुमकां समजतांक हांव हार्दिक स्वागत म्हणटा आणि तशेंच आमचो पयलो भाशणकार जावन आसा बाप रिचर्ड डिसोजा तांची एक मोठ्यान वळख करून दिवंक हांव आशेतां. बाप रिचर्ड डिसोजा हांणी कम्युनिकेशन आणि मिडिया स्टडीज हाचेर सान लुईस कॉलेजींत जावन पदव्युत्तर सनद आपणायल्या. ब्रॉडकास्ट आणि फिल्म स्टडीज तांच्या अध्ययनाचे विशिष्ट क्षेत्र जावन आसलें. बाप रिचर्ड तांणी दृश्य माध्यम अंतर्जाळ सामाजिक माध्यम तशेंच पत्रिकोद्यमा विशीं इस्कॉलांनी कॉलेजींनी जायतीं कामां चलयलीं आसून स्थळीय तशें राष्ट्रीय मट्टाच्या खिगी चॅनलां पासत तरबेतीची तशेंच जायते हेर कार्यक्रमां तयार केल्यांत. तांकां प्रोड्युसर, रिपोर्टर, कॅमेरामॅन, एडिटर, स्क्रिप्ट रायटर तशेंच अँकर जावन वावर केल्लो अनुभवगी आसा. जायत्या परिसंवादांनी माध्यमां विशीं तांणी प्रबंध मंडन केल्यात. DSEDच्या लावदातो सी अभियानाचे संयोजकय ते जावन आसात. प्रस्तुत ते मंगळूर DSEDचो माध्यम संस्था जावन असो कॅनरा कम्युनिकेशन सेंटर असो निर्देशक जावन ते वावर दिवन आसात. आणि देखून हांव पयले हांगासर बाप रिचर्ड डिसोजा हांकां उलो दिता. तांणी आपले विचार मंडन करचे. विशय जावन आसा COVID-19 वेळार मुखेल वाड्यांतले उद्योग जावपी दृश्य माध्यम आणि लोकांक पावच्या मारिफात माध्यम क्षेत्रांत बदलावन हाडिल्ले कोंकणी दृश्य माध्यम ह्या विशीं तांणी एक 20-25 मिनटां आपले विचार हांगासर सोमेस्ता संगी वांटून घेजे म्हणून हांव तांचे लागीं विनंती करतां. देव बरी सांज दिवं तुमकां समेस्तांक आनी म्हाका स्वागत केल्ल्या तशेंच परिचय करून दिल्ल्या पद मेल्विन तुमकां देव बरें करूं. आनी ह्या वेबिनारांत भाग घेवच्या सर म्हज्या मोगाच्यानो येदोळच 2 वेबिनारांत तुमी भाग घेवन आयल्यात आनी जायती जाणवाय तुमी जाणट्यांत आपणायल्या आनी ती जाणवाय बोशा तुमकां तुमच्या जिविताक गोडसूंक अवकाश खंडीत जावन मेळटले. आनी आज प्रत्येक रितीन एक विशय घेतलो आसा. तो विशय येदोळच आमकां सांगला COVID-19 वेळार मुखेल वेळांतले उद्योग जावपी दृश्य माध्यम लोकां पावचे मरेपाद माध्यम क्षेत्रांत बदलावन हाडिल्ले कोंकणी दृश्य माध्यम हो विशय आनी ह्या विशयाचेर थोडो नियाळ तशेंच दृश्य माध्यम आनी दृश्य माध्यमान थोडी चिंतना आमी सांगात आज इल्लेशे आठव करूंक प्रयत्न करया. सर्वांनी हातूंत भाग घेता आसतना आनी तुमची सवालां
आणि भासा बसयलेच आसतना हो विशय आनीक चड अर्थाबरीत रितीन करूंक साध्य जाता, कित्याक आमी ह्या कोविड काळार आसां, हे वेबिनारा मुखांतर आमी संपर्क एकामेकाक करनासां, संपर्क आनीक चड परिणामकार रितीन जावंक आसा आनी ताचो परिणाम आमच्या ह्या वेबिनारांतून आमकां मुखार दिसूंक आसा. देखून आयचे विशय आमी घेतलो जाल्यार त्या विशयांत थोडे 4 प्रमुख शब्द आसात, ते हांव तुमच्या गमनाक हाडूंक आशेता. ते शब्द जावन आसात, पयलो शब्द आसा थंयसर पळयलो जाल्यार माध्यम म्हणलो शब्द, आनी दुसरो शब्द थंयसर एक शब्द आसात उद्वेगावपी दृश्य माध्यम म्हणून, आनी तिसरे एक संगत थंयसर आसा कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणून. स्ट्रिक्टली सांगचे जाल्यार कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणून आमच्या मदें ना, पूण कोंकणीक चड महत्व दिल्लें एक माध्यम आसा, तें जावन आसा दायचे वर्ल्ड. पूण कोंकणी दृश्य माध्यम आमकां मुखार एक जायचंय. इतले व्हडले आमचे सकड कोंकणी संस्था आसून, कोंकणी उलोवचो लोक आसून, कोंकणी एक दृश्य माध्यम आमच्या ह्या करावळींत खंडीत जावंक जायचंय, आनी कोणेसरी वेबिनार पळयतात आनी मुखले प्रयत्न करीत जाय म्हणून म्हजी एक आशा आसा. तिसरो शब्द आसा माध्यमा शेतांत बदलाव. तर ह्या सगळ्या उलोवपांत एक मेटा आमी मुंदरून गेल्ल्या वेळार आमकां विशय समजूंक तितके सुलभ जाता आनी चड रितीन मुखार वचूंक साध्य जाता म्हणले म्हजी एक आशा. देखून पयल्या सुवातेर एक साद्या उतरांनीच ही सुरवात करूंक आशेता. एक शब्द काणयोन म्हणजे संपर्क. संपर्क संपर्क नासतना मनशाक जिवंक साध्य जायना. आवयच्या गर्भातावन मातयेच्या गर्भाक येता म्हणसर, भुमीच्या गर्भाक येता म्हणसर आमी ह्या संपर्कांची येता. ती एक निरंतर प्रक्रिया म्हणून आमी म्हणटा. तर आमी सक्कडी संपर्कांत आसा. आता तुमी म्हज्या संपर्कांत आसात. आता ह्या मॉडर्न हे सगळे ह्या संवसारांत आमी सक्कडी संपर्क आसा. तर संपर्क म्हळ्यार कितें? भोव सद्या उतरांनी, सिंपल एक डेफिनेशन सद्या उतरांनी एकच शब्दांत सांगचे जाल्यार संपर्क म्हळ्यार संबंध. इट्स अ रिलेशनशिप. संबंध कोणा मदें? मनशा मदें, मनशा वस्तू मदें, वस्तू मनशा मदें, या कितर खंयच्याय संगती मदें आसचो एक संबंध, या रिलेशनशिप म्हणटा आमी, ताका आमी संपर्क म्हणटा, कम्युनिकेशन म्हणटा. आता माध्यम म्हळ्यार कितें? संपर्क करूंक वापरची साधनां. संपर्क करूंक वापरची साधनांक आमी माध्यमां म्हणयत. जावं हांव तुमचे लागीं उलयतां, जावं तुमी इतर लागीं मोबायलार उलयतात, या इंटरनेट, या टीव्ही, अशें संपर्क करूंक कितें तुमी साधनां वापरतात, या आमी उलोवचो ताळो, उतरां, ही सक्कड आमचे बॉडी एक्सप्रेशन्स, बॉडी लँग्वेज सक्कडी आमी संपर्क करूंक वापरची साधनां. ही संपर्क करूंक वापरच्या साधनांक आमी माध्यमां म्हणून आमी सांगता. तर माध्यमांत विंगड रिती आसात. थोडी सांगची जाल्यार पंगड माध्यम म्हणून आसा, ग्रुप मिडिया म्हणटा आमी. एका पंगडा संगत संपर्क दवरूंक वापरची साधनां. जावं पुरो क्लास मध्ये टीचर क्लास करता, बोर्ड वापरता, चॉक वापरता, या कितेंय एड्स वापरता, ते पंगड माध्यम जाता. तशेंच सामूहिक माध्यम म्हणून आसात, मास मीडिया. मास मीडिया म्हळ्यार लेखनत्यातल्या लोकांक, या लार्ज नंबर ऑफ क्राउड म्हणटा मासस, तांचे संगत संपर्क दवरूंक वापरची साधनां, ताका आमी समूह माध्यम या मास मीडिया म्हणटा. उदाहरणाक टीव्ही जावंक पुरो, न्यूजपेपर जावंक पुरो, रेडिओ जावंक पुरो, फिल्मां जावंक पुरो, हे सकट सामूहिक माध्यमां म्हणून म्हणटा. आनी आतांच्या काळार सामाजीक माध्यम आसा, सोशल मीडिया, इंटरनेटा मुखांतर संपर्क करून सोशल मीडिया म्हणून आसा, ही आमकां पळोवंक मेळटात. आमचे आज प्रमुख एक संगत आमी डिस्कस करची जावन आसा सामूहिक माध्यम. हाचे विशयांत येदोळूच तुमी छापा माध्यम अशें तुमी आयकलां आनी मस्त डिजिटल माध्यम अशें तुमी आयकलां. आनी आज प्रमुख जावन दृश्य माध्यम अशें थोड्यो नियाळ आमी करूंक बेता. दृश्य माध्यम म्हणटा आसतना थंयसर आमकां कळीत आसा प्रमुख जावन मास मीडिया, या टीव्ही, या चॅनलां. दृश्य माध्यम आज लोकांक मोगाळ जाला, आमकां कळीत आसा सगळ्यांक की आमच्या मोबायलार आमी दृश्य माध्यम पळयता, आमच्या घरात टीव्ही आसा, आमच्या लॅपटॉपांनी आमी दृश्य माध्यम आमी पळयता, फोनांनी इतर सामाजीक जाळी जाग्यांनी दृश्य माध्यम आमी मस्त पळोवंक मेळटा. आमच्या घरांनी टीव्ही आसा, आमच्या घरांनी आमी टीव्ही पळयता, या आमच्या मोबायलार पळयता, कार्यक्रम पळयता, हे दृश्य माध्यम. मुखार विशय घेवच्या पयले ह्यो 3 संगती तुमी गमनांत दवरचे पडटात, ह्यो आमी सिकजैस पडटा खंडीत जावन. माध्यमाचे प्रमुख 3 उद्देश आसात. ते उद्देश जावन आसात, पयलो उद्देश खबरो दिवच्यो, इन्फॉर्मेशन. हर एका माध्यमाचो प्रमुख उद्देश जावन आसा लोकांक, या ऑडियन्साक, विक्षकांक
हे विषय दिवचो या खबरो दिवच्यो, इन्फॉर्मेशन दिवचे, माहिती दिवची. दुसरो उद्देश असा शिक्षण दिवचे या एज्युकेशन, शिक्षित करचे या शिक्षण दिवचे. आणि तिसरो उद्देश असा मनोरंजन दिवचे म्हळ्यार एंटरटेनमेंट. 3 उद्देश सारखे मोतीन दवरा तुम्ही. पहिलो उद्देश इन्फॉर्मेशन, दुसरो उद्देश एज्युकेशन, तिसरो एंटरटेनमेंट. मागीर विषय नियाळतना मस्त उपकाराक पडता. आता कोंकणी दृश्य माध्यम हांवें सांगलें, स्ट्रिक्टली स्पीकिंग देर इज नो कोंकणी विज्युअल मीडिया टीव्ही म्हणून आमच्या लागीं ना. पूण कोंकणी कार्यक्रमां दायजींत आमच्या कारावळीच्या दायजी टीव्ही 24/7 मस्त येतात देखून या दायजी टीव्हीक एक कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणून आमी वलायवेत म्हणले बहुशा या उद्देशान या कार्यक्रमाच्या सकट संघटकांनी हो विषय घेतला आसतलो. कित्याक म्हणून हांवें तुमकां दृश्टांत सांगचे जाल्यार जर तुमी दायजी वर्ल्ड टीव्ही पळयतात थंयसर कोंकणी मस्त कार्यक्रम येतात. थोडी सांगचे जाल्यार आमी दोगी शेजारा, काल, आज आनी फाल्यां, आलो फादर, आमची माती आमची मनशां, दोरे मिपा आणि मोजो ताळो गायतलो, अशें मस्त कोंकणी कार्यक्रमां या चॅनलार येतात देखून दायची वर्ल्ड एक कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणून हांव घेता. आता आजकालच्या माध्यमांनी पळयलें जाल्यार आता आमी विशय घेतात तसो आजकालच्या माध्यमांनी पळयलें जाल्यार दृश्य माध्यमांनी आमी पळयलें जाल्यार स्पर्धो चडला आणि बदलावणी मस्त दिसून येतात. देखून मुखार थोडे संगती तुमच्या गांवांना वाडटा दृश्य माध्यमांतल्यो ह्यो संगती आणि कोंकणी दृश्य माध्यम दायचे वर्ल्डान कशें ह्यो संगती ह्या कोविड वेळार इल्ल्योश्यो बदलावन करून तांणी बरी कार्यक्रमां दिल्यात म्हणल्यार वरून पळोवंक सुलभ जाता. देखून थोड्यो संगती तुमच्या गमनाक हाडच्यो, मागीर तुमी ह्याच्या विशयी चिंतेत साबला विस्तारीत बघता. पयलो संगत ही दृश्य माध्यमांनी सडावच जावन पळोवंक मेळची एक विशय सगळ्यांनी सांगचें आसा. दृश्य माध्यमां TRP खातीर काम करतात. TRP म्हळ्यार टेलिव्हिजन रेटिंग पॉइंट. म्हळ्यार एक कार्यक्रम कितले जण वीक्षण करतात ताचेर बंदून एका कार्याची एका चॅनलाची TRP सडटा. TRP सडतना एडवर्टायझर्स एडवर्टायजमेंट दितात कित्याक म्हळ्यार मस्त लोक पळयतात. देखून ह्या TRPक आनी एडवर्टायजमेंटाक कनेक्शन आसा. जर तर TRP सडयचे जाल्यार दृश्य माध्यमान वापरचे एक संग जावन आसा सेन्सेशनलायझेशन. एक खंयचो एक विशय तो विशय सेन्सेशन करचो, उद्वेगावपी करचो आणि लोकांनी पळोवचें बरी करचें तो ताचे TRP सडटा. या इतर बरें काम करतना TRP सडटा. पण आतांच्या काळार उद्वेगावपी कितें आसा, कितें तें उद्योगावपी सांगता आमी ताका TRP सडचें आमकां पळोवंक मेळटा. ही एक संगत. उद्योगावपी खबर म्हणटाना हांव तुमकां मागीर एक व्हिडिओ तुमकां हांव दाखयतां कशें आमच्या दृश्य माध्यमांनी खबरो उद्योगावपी दितात. हेजे दृश्य माध्यम पळयल्यार हरएकी ब्रेकिंग न्यूज काय दस काल चड जालें एक घडीच घडलें ब्रेकिंग न्यूज आनी कोणच्या चॅनलार पयलें ब्रेकिंग न्यूज येता आनी सेन्सेशन कितलें सडटा म्हूण आमकां पळोवंक मेळटा. एक तुमकां दाखतो व्हिडिओ बशा हांव आमकां दिवंक शेता. तुमच्या मोबायलार आयला जावंक पुरो, तुमच्या व्हॉट्सअपांनी तो आयला जावंक पुरो. तुमकां आयकतना खंडी जावन बघता एक विशय कशें सेन्सेशनल करूंक जाता म्हणून. पोरूस आयलो पावस, कोडगुतीन आयिल्ल्या पावसा विशयांत एक चॅनलाचें नांव सांगूंक वचना. त्या चॅनलान कशें उद्वेगावपी एक न्यूज दिला तशेंच ताचेच सेम आसलो विशय आनी एका चॅनलान कशें दिला म्हणलें एक ल्हान या व्हिडिओन आमी पळोवया. ಬೆಂಗಳೂರು, ಬೆಳಗಾವಿ, ಶಿವಮೊಗ್ಗದಲ್ಲಿ ಸಿಕ್ಕಾಬಟ್ಟೆ ಮಳೆ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಸಿಕ್ಕಾಬಟ್ಟೆ ಅಂದ್ರೆ ಮಹಾಮಳೆ. ಅದು ಮಳೆಯ ತೀವ್ರತೆ ಎಷ್ಟಿರಬೇಕೋ ಅದರ ನನ್ನ ಪ್ರಕಾರ 4-5 ಪಟ್ಟು ಜಾಸ್ತಿ. ಮನೆಯಿಂದ ಲಿಟ್ರಲಿ ಹೊರಗೆ ಬರಕ್ಕಾಗ್ತಿಲ್ಲ. ಹೊರಗಿದ್ದವ್ರು ಮನೆ ಒಳಗೆ ಹೋಗಕ್ಕಾಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ವಾರ್ತೆಗಳ ವಿವರ. ರಾಜ್ಯದ ಕೊಡಗು, ಚಿಕ್ಕಮಗಳೂರು, ಉತ್ತರ ಕನ್ನಡ, ಧಾರವಾಡ, ಹಾಸನ, ಮೈಸೂರು, ಶಿವಮೊಗ್ಗ, ಬೆಳಗಾವಿ ಸೇರಿದಂತೆ ಹಲವು ಜಿಲ್ಲೆಗಳಲ್ಲಿ ಭಾರೀ ಮಳೆಯಿಂದಾಗಿ ಜನಜೀವನ ಅಸ್ತವ್ಯಸ್ತಗೊಂಡಿದೆ. ಹಲವೆಡೆ ರಸ್ತೆ ಸಂಪರ್ಕ ಸ್ಥಗಿತಗೊಂಡಿದ್ದು ಸಂಚಾರಕ್ಕೆ ಪರದಾಡುವ ಸ್ಥಿತಿ ನಿರ್ಮಾಣವಾಗಿದೆ. ಪಾವಸಾವಿಷಯ ಸಂಗಲಿ ರೀತ್ ಮಳೆ ಅಂದ್ರೆ ಮಳೆ, ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟೆ ಮಳೆ. ಹೊರಗಡೆ ಇದ್ದವರಿಗೆ ಹೊರಗೆ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ಒಳಗಡೆ इदवರಿಗೆ ಹೊರಗೆ ಬರ್ಲಿಕ್ಕಾಗಲ್ಲ. असली परिस्थिती. अशें समाज दृश्टांत आसात. परिस्थिती तुम्ही एक व्हिडिओ पळयला जावंक पुरो. SSC रिझल्ट आयिल्ल्या वेळार एका चॅनलाचे एक अँकर कॉल करता
ಓಕೆ 625ಗೆ 625 ಅಂಕ ಗಳಿಸಿರುವಂತಹ ಬೆಂಗಳೂರಿನ ನಿಖಿಲೇಶ್ ನಮ್ ಜೊತೆಗೆ ಇವಾಗ ಫೋನ್ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಸಿಕ್ಕಿದ್ದಾರೆ. ಹಲೋ ನಿಖಿಲೇಶ್, ಕಂಗ್ರಾಚುಲೇಷನ್ಸ್. ಕಂಗ್ರಾಟ್ಸ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. ಓಕೆ, ಯಾವ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಬಂದಿದೆ ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ನಿಮ್ಗೆ ಏನಾದ್ರೂ इन्फॉर्मेशन सिक्किदिया? म्हळ्यार सेन्सेशनलिझम आयच्या माध्यमांनी सडला आणि एक विषय सांगताना ब्रेकिंग न्यूज वेळार सांगताना तो उद्वेगात्मक बॉम्बान सांगताना लोक चिंता कितें म्हळ्यार हे कार्य बेस्ट आसा, बरें आसा म्हणून. तिसरो आनी एक विषय आसा सामाजीक जबाबदारी आयच्या माध्यमांनी दृश्य माध्यमांनी उणी जाल्या गी. दृश्य माध्यमां सामाजिक जबाबदारी कितें आसा ती समजून काम करता गी. या आपणाचेच लाभा खातीर, आपणाच्या फायद्या खातीर, आपणाच्या TRP खातीर, आपणान पयशे जमय जाय, आपणाक जायरातां मेळय जाय म्हणल्या उद्देशान आज आमची दृश्य माध्यमां काम करना आसात की. पत्रिकोद्यमाचे नियमां पळया. आज समाज दृश्य माध्यमांनी पळयले जाल्यार कोणाचें नांव काडूंक वचना. पत्रिकोद्यमाचे नियमां कितें आसात, रुल्स अँड रेग्युलेशन्स ऑफ जर्नलिझम कितें आसा, ताका ताजी वाऱ्यार सोडून काम करचें पळोवंक मेळटा. स्वतंत्र वाऱ्यार सोडलें म्हणजे काम करून पळोवंक मेळटा. ती नियमां त्या उद्द्याक आसात, पत्रिकोद्यमाकी आसात. पूण पत्रिकोद्यमाची नियमां वाऱ्यार सोडची. पळया आयच्या दिसांनी आनी एक संगत पळोवंक मेळची, माध्यम कोर्तुबी जाल्या. कोलो एक विशय हातांत घेतले तक्षण दृश्य माध्यमांनी पळोवचें आनी एका व्यक्तीक तोच चुकीदार म्हणले बरें करचें आनी माध्यमाच्या स्टुडिओ भितर तीच कोर्त म्हणले बरें आनी माध्यमाचो अँकर तोच नीतिकर्त म्हणले बरें. आज एका व्यक्तीक पिंत्रायता दृश्य माध्यमां. असल्यो संगती पळोवंक मेळटा. मिडिया ट्रायल आमी म्हणटा. ताचे उपरांत मुखार पळोवंक गेले जाल्यार अनएथिकल प्रॅक्टिसीस आज दृश्य माध्यमांनी मस्त पळोवंक मेळटात. मस्त आमी दृश्य माध्यमाची खरी जाणवाय आसा जाल्यारय आमी त्याच फिल्डाक येता आसतना अनएथिकल प्रॅक्टिसीस पळोवंक मेळटात. पेड न्यूज पळोवंक मेळटा. पैसे दिवन न्यूज घालचे बरें इतर रितीचे पेड न्यूज आसा. ब्लॅकमेलिंग पळोवंक मेळटा. पोस्ट आमकां कळीत आसा एका पर्टिक्युलर इस्कलाक एकलो जर्नलिस्ट म्हणून येता आनी इतले पयशे दी म्हणटा आनी तुमचें नांव पाड करता म्हणटा. निमाणे पुलिसाक अरेस्ट करतात आनी तांणी भितर पडचें पडटा. आनी उपरांत सांगचें जाल्यार आयज सकड माध्यमां दृश्य माध्यमांनी पळयता आसतना एक पयशे केंद्रीत दृश्य माध्यमां सुमार कडेन पळोवंक मेळटात. पयशे जाय पूण ताच्या सर्तीक आशा हें करन हांगासराची जर्नलिस्टीक एथिक्स हें कर वाऱ्याक धरून पयशे घेवचे मास आमकां नाका. मुखार पळयतना चूक खबरो कितल्यो चूक खबरो व्हॉट्सॅपार सोडया. थोडे पळय दृश्य माध्यमांनी चूक खबरो आयिल्ल्यो आसात. अनबॅलन्स्ड खबरो सोडल्यात. अनबॅलन्स हे खबर करतना आमच्या पत्रिकोद्यमान शिकयतात ती बॅलन्स्ड आसचे, दोनी कुशींनी व्ह्यूज काणयेचे, दोनी कुशींनी बॅलन्स करून स्टोरी दिवचे म्हणून आमकां शिकयतात. पूण जाता कितें जाता विंगडच एक स्टोरी आनी एक स्टोरी पळयत आसतना इम्बॅलन्स स्टोरी एक सायड काणयेची, एक कूस काणयेची आनी आमी स्टोरी करची. फेक न्यूज सडल्यात आनी उपरांत म्हळ्यार खबर दृश्य माध्यमांनी पळयतना बोबाट सडल्या, आवाज सडला. बोबाटल्यार आवाज केलो जाल्यार ते बारी व्हडलो बरो अँकर या बरे न्यूज स्टोरी सांगचो मनीस आमी चिंता अशें पट्टी मस्त म्हूण धरून येता. देखून एक संगत हांवें सांगली हांव तुमकां कशें आमचें दृश्य माध्यम पयलें आसलें आतां कशें थंयसर दृश्य माध्यम इक्विलिब्रियम ब्रेक करता. आनी मुखार आमी उलयता आसतना ह्या कोवीड वेळार वयर सांगिल्ल्यो सर संगती आतां मुडा दवर हांवें सांगल्यो थोड्यो संगती वयर सांगिल्ल्यो सक्कडी संगतीक कोवीड एक एग्जाम्पल जावन घेतलें जाल्यार सक्कडी चॅनलांनी सडाव सक्कडी चॅनलांनी ह्यो संगती वापरल्यात. सडाव चॅनलांनी फेक न्यूज दिल्लें आसा कोविडा विशयांत. सडाव चॅनलांनी अनबॅलन्स्ड न्यूज दिल्लें आसा. सडावत चॅनलांनी सेन्सेशनल केल्लें आसा. हें आमकां आमच्या दृश्य माध्यमांनी पळोवंक मेळटा. हाचो परिणाम कितें जाता म्हणून मुखार आमी पळयलें जाल्यार हांगा एक प्रमुख गजाल आसा. ही गजाल मतीन दवरात तुमी. प्रमुख गजाल आसा हें सवाल हें दृश्य माध्यमांनी खबर दिवची रायट टू टेल द स्टोरी या दृश्य माध्यमांनी खबर विकची रायट टू सेल द स्टोरी. हातूं खंयचें सारकें? रायट टू टेल द स्टोरी, रायट टू सेल द स्टोरी. खबर विकची आणि खबर दिवची हाच्या मध्ये मस्त व्यत्यास आसा. ह्या विंचवणेचेर बंदोवन एक दृश्य माध्यम काम करता. खबर विकची सेलिंग आजकाल सड्ड दिसन म्हणजे खबर विकत जाय. खबर विकल्यार TRP मेळटा. खबर विकची जाल्यार सेन्सेशन करचें पडटा. ताका खबर विकोन येता. TRP म्हणल्यार एडवर्टायज येतात. एडवर्टायज म्हणल्यार चॅनलाक इन्कम जाता. चॅनल रन करूंक जाता. त्या खातीर उद्योगात्मक
खबर दिवची खबर विकचे गतीर. दॅट इज खबर विकची सेलिंग द स्टोरी. खबर दिवची ही विकच्याकी मस्त तफावत आसा आणि हाच्या मदलो तफावत सोदून काडून इतले सुलभ हेचे न्ही. ना देखून सेन्सेशनलिझम पत्रिको देऊन पयलें तावन आसलें तें आज घालचें न्ही, पयलें तावन आसलें. चरित्र पळयलें जाल्यार उद्वेगात्मक ती संगत सांगची आणि ती स्टोरी दिवची ही पयलीं तावन आसा आनी हाका पळयतलो वर्गी आसा. ही खबर पळयतलो वर्गी आमकां पळोवंक मेळटा. तर आज हो व्यत्यास सोदून काडूंक हांवें वापरलें विधान जावन आसा खबर विकची खबर दिवची. हाका व्यत्यास सोदून काडूंक एक विधान माप म्हणटा आमी वापरलें जावन आसा. एका दृश्य माध्यमाची सामाजीक जबाबदारी. सामाजिक जबाबदारी हो तापाव सोदून काडूंक उमो करता. खंयचें एक दृश्य माध्यम सामाजिक जबाबदारी प्रमुख जावन घेता, ताचें मिसांव जावन घेता, तो व्हडलो खबर विकची आनी खबर सांगचे विशयांत ताका स्पश्ट कळीत आसा म्हण आमकां बगता. तर ह्या कोविडाच्या वेळार कोंकणी दृश्य माध्यम दायचे वर्ल्डान कशें एक व्यत्यास करून दाखयलो म्हण आमी व्हरून पळयतना 3 उद्देश आमी मतीन दवरचे पडटा. सांगिल्ले हे आतां आमकां उपकाराक पडटात. माध्यमाचे उद्देश खबर दिवची, शिक्षीत करचें आनी मनोरंजन दिवचें. हे उद्देश उरल्या दृश्य माध्यमांनी कशें खंयसर केदळा जारी जाल्यात ते तुमी व्हरून पळया. ताचे विशीं हांव उलोवंक वचना. पूण कोंकणी कार्यावळींतलें एक दृश्य माध्यम दायची वर्ल्ड टीव्हीन विक्षकाची काळजां मोनान जिखलें ह्या वेळार पळोवंक मेळटा. कित्याक म्हळ्यार दायची वर्ल्ड चॅनला विशीं हांव उलोवंक सांगता. कित्याक म्हळ्यार पयलें तावन दायची वर्ल्ड सुरू जाल्ले तावन आज पर्यंत तांचे सांगता व्हडली सारावळ आसा. हांवें कार्यक्रमांत दिल्यांत कशें सुरवातलें, पयलें कशें आसलें, आतां कशें आसा, कशें मुंदरून आसा हाचे विशीं विश्लेशण करून म्हाका बगता. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक मॉरल रायट आसा बगता. कित्याक सुरू जातना तावन आसलो. तर कोविडा वेळार सबार दृश्य माध्यमांनी खबरो दिल्ल्यो रीत भियाच्यो, उद्वेगाच्यो, ब्रेकिंग न्यूज सक्कड लोकांक भियोन सोदचे तसली खबर तांणी दिली. लोकांक शिक्षीत केली रीत पळयात तुमी. उरल्या माध्यमांनी सांगचे हांवें शिक्षीत केली रीत अर्दी कोरी रीत जानवाय. लोकांचेर तापली अर्दी कोरी जानवाय आनी लोकांक गोंधळांत घालें, कन्फ्यूज कर सोडलें. लोक घुसपडलो. अँकरके कळीत ना कोविड खंयच्यान येता कशें येता. लोकांक घुसपट आयलें आनी उरल्या माध्यमांनी सगळ्यांकी गोंधळांत घालून सोडलें. मनोरंजन बशा कोविड वेळार उरल्या चॅनलांनी सड्ड पळोवंक मेळना. दृश्य माध्यमांनी एकच मनोरंजन आसलें थंयसर कोरोनाचं मनोरंजन. सकाळी न्यूटान संजय पुरांत कोरोना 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 हांवें लेग घालून सुरू केले बडी पेपरार. कितले बडी कोरोना म्हणल्यार वड येता. चॅनलांनी कितले बडी म्हणल्यार वड येता म्हणटाना मागीर हांवूच तोकलो मागीर बंद करून सोडलें. सकाळी तान सांज पर्यंत चॅनलांनी दृश्य माध्यमांनी पळयलें जाल्यार कोरोना म्हणलो शब्द काय कितले पटी 100 पटी आयला म्हणना. मनोरंजन नासना. हे उरल्या माध्यमांनी करता आसतना कोंकणी आमचे एक माध्यम जावन आसलें, दृश्य माध्यम जावन आसलें. ह्या लॉकडावना वेळार दायची वर्ल्डान विंगडच एक चिंतलें उरल्या चॅनलाच्यांनी दृश्य माध्यमाच्या की आमच्या कोरावळीच्या कोंकणी दायची वर्ल्ड ह्या चॅनलान विंगडच चिंतलें. हें चिंतप बऱ्याक पडलें. तांणी कशें चिंतलें म्हण थोडो नियाळ करता आसतना दायची वर्ल्ड चॅनल कशें उरल्या चॅनलाक एक डिफरंट म्हणून पयलें खबरो दिवची रीत दायजीन खबरो दिवची रीत बदली. सुरवेर दायजीचे न्यूज हांव पळयतलो. सुरवेर उरल्यांक तांणी फॉलो केलें. ताच्या उपरांत तांणी खबरो दिवची रीत बदलेली. कशी बदलेली? हेर माध्यमां बरी लोकांक भियाचें वातावरण तांणी घालूंक ना. बेन नीव रावंक तांणी कुमोक केली. तसले व्हिडियोज म्हणजे गॅसात घालूंक म्हाका आतां वेळ ना. भियाचें वातावरण नीव रावन सारकी आदाराबरीत म्हायती दिली विथ प्रुफ्स. उदाहरण एक कोविडा वेळार कोविड कशें येता, खंय येता, कितें येता म्हणच्या हांगा अँकरान सांगतना न्यूज रिडरान वाचतना ताका संबंध जाल्ले विशय एका वैजतान सरकारी वैजतान सांगयलें. तांणी प्रूफ दिलें. जावं दी आमचो उस्तुवारी सचिव ताचे तोंडा तोंड आमकां आयकोवचें बरें केलें. अशें खबरो दिता आसतना आदाराबरीत करबो विथ प्रुफ्स तांणी खबरो दिल्यो. वाऱ्यार तांणी खबरो दिवनात. लोकांच्या कश्टांक तांणी स्पंदन केलें. दायची वर्ल्डान टीव्हीन स्पंदन केलें. लाईव्ह टॉक्स जावं दी फोन इन कार्यक्रमा मुखांतर स्पंदन केलें. लोकांच्या कार्यक्रमाक कितली फोन कॉलां येताली आनी कितल्याच्या लाईव्ह शो मुखांतर त्या कश्टांत आकांतांत सांपडलेल्या लोकांक दायजी वचून पावले. थंयसर लॉकडावन जालां.
थंयसर कानावर बी ना, थंयसर मायग्रेंट्स आसात, सगळ्यांमध्ये आ क्लास बे आमी हांगा सांपडले हांव आनी थंय सांपडले हांव म्हणून सांगता आसतना दायज वर्ल्ड फोन कॉला मुखांतर तांकां ते रीच जावन, तांकां कुमक करून, तांकां आदार दिवन काल न्यूज मात्र ताच्या उपरांत ते संगती तांणी पळयल्यो. भियाच्या वातावरणांत तांकां एक भद्रतेच्या वातावरणाक तांणी हाडलें. आपल्या लागीं आसले कॉन्टॅक्ट्स वापरले. म्हाका मस्त खुशी जाली दायज वर्ल्डाचे कार्यक्रम पळयतना, न्यूज स्टॉक पळयतना. जावं दी वॉल्टर नंदळके या तांचे सांगात आसले कॉन्टॅक्ट्स सबर आमचे लागीं कॉन्टॅक्ट्स आसात. म्हज्या लागीं डीसीचे व्हडल्या मनशाचे कॉन्टॅक्ट आसूं पुरो. जर ते कॉन्टॅक्ट एका बऱ्या कामाक हांव वापरिना, एका कोणाक गरजेवंत हांव वापरिना, तर हे कॉन्टॅक्ट दवरून म्हजें नांव गाजोवच्या बदलाक तातूंत कांय दुसरो अर्थ ना. पूण दायज वर्ल्डान तांचे लागीं आसले व्हडले कॉन्टॅक्ट्स वापरले. कोण कोविडान सांपडल्यात, कोण समस्यान सांपडल्यात ह्या लॉकडावना वेळार तांकां ते रीच जाले. तांकां तांणी संपर्क केलो, तांकां तांणी बरेपण केलें, मुखेल्या संपर्क केलो आनी तांकां मस्त आदार दिलो. तांचो वावर स्टुडियोन मात उरोवना, न्यूज रूम स्टुडियो म्हण आसा थंय उरोवना. स्टुडियो भितर सीमीत करनासतना दायजीच्या सिब्बांदींनी स्टुडियोच्या भायर येवन दायजीच्या स्टुडियोच्या भायर येवन काम केलें, रिलीफ वर्क काम केलें. दायजीचे सिब्बांदी रिलीफ वर्काक जॉयन जाले आनी तांणी काम केलें. बशा म्हाका मस्त पसंद येवन बगलें. मनशापणा महत्व दिलें तांणी, मनशापणा महत्व दिलें. जात कात तो धर्म असो ह्या धर्म असो म्हण कितेंय पळोवंक ना तांणी, पूण मनशापणा महत्व दिलें. दानात्मक न्यूज दिलें, पॉझिटिव्ह न्यूज दिलें. सकळी मिडियाने नेगेटिव्ह न्यूज येता आसतना, ती उद्वेगात्मक न्यूज येता आसतना दायज वर्ल्डान पॉझिटिव्ह न्यूज सगळ्यांक दिलें. बशा म्हज्या अनुभवान सांगचें जाल्यार कोविडा वेळार दायजीन, कोविडा वेळार म्हणचे हांवें, कोविडा वेळार दायजीन कांय न्यूज विकूंकचे प्रयत्न करूना, बगर न्यूज सांगचे. दे डीड नॉट attempt to sell the news, but they attempt to tell the news. सामाजिक जबाबदारी समजून घेतली. सबारांक बरे समार्यगार दायज जालें, बरो समार्यगार जालें. लोकांचे समस्या येताना जायते वेळ चॅनलाक कितलोसो लोक कॉल करतालो, फोना करतालो आनी आदार विचारतालो आनी सांगतालो आनी दायज वर्ल्ड तांकां संपर्क करता. हे पयले भाग हांवें सांगलें कशें दायज वर्ल्डान खबरो दिल्यो. दुसरो भाग दायजीन कशें एज्युकेट केलें, लोकांक शिक्षीत केलें. कोरोना वेळार लोकांक माहीत सांगची रीत दायजीन सांगची रीत आनी उरल्या दृश्य माध्यमांनी सांगची रीत एक तफावत म्हाका दिसलो. कोविडा विशीं म्हायती दितना दायज वर्ल्डाचे न्यूज रिडर्स जावन दी, अँकर्स जावन दी, सारकी जाणवा कितें कळीत आसा आनी कोण कितें म्हणटा म्हणून सांगून आदारा समेत तांणी म्हायती दिल्ली आसा, एज्युकेट केल्लें आसा. बरी जाणवाय दिवची कार्यक्रमां गेली. कोविड पिडेची लक्षणां कालें, पिडा आयल्या वेळार कितें करी जाय, सरकाराचे नियमां कितें, पिडेची गंभीरता कितें, सुरक्षता कितें, हें दायज वर्ल्डान भोवसूं सबीत करून लोकांक शिकयलें आनी शिक्षीत केलें. इतले मात्र अधिकारी जावन दी, सरकारी अधिकारी जावन दी, या मिनिस्टर्स जावन दी, तांकां संपर्क कर, तांच्या तोंडांत हांव सारकें एज्युकेशन ह्या दायजीन कोविडा विशयान दिलें आनी ते लोकांक मस्त पसंदचें जालें. कोरोना गेल्लो ना म्हणलें एक कार्यक्रम सुमार 100 एपिसोड्साचे जाले. नाव निम्मवरू, प्रायव्हेट चॅलेंज ह्या विभिन्न कार्यक्रमां मुखांतर मनोरंजना सांगताय तांणी लोकांक शिक्षीत केलें. जशें सांगचें प्रायव्हेट चॅलेंज जावन द्रोण प्रचंड म्हणून थंय द्रोणा विशयान ताच्या बरी बरी एक आखिर एक मॅसेज तांणी दिलें. फेक डॉक्टरा विशयान कार्यक्रम दिले, आखिर एक बरी मॅसेज दिली. आनी ह्या सक्कडी कार्यक्रमाचो एक प्रमुख उद्देश एक विडंबन कर म्हणयत एक सारकी मायेत तांणी लोकांक दिली आनी तांकां एज्युकेट केलें. साबार कलाकारांक थंयसर हाडले. कोंकणी, कन्नडा, तुळू भाशेच्या सोर लोकांक परिचय केलें. जात का तांणी पळोवना, त्या धर्माचो ह्या धर्माचो म्हूण तांणी बिलकूल पळोवना, पूण सगळ्यांक कलाकारां मुखार हाडलें आनी एक वेदी जाली. संवसाराच्या कोणशांनी अशा कोडी आळगारांक सांगात हाडलें, तुडू उलोवच्या लोकांक सांगात हाडलें, कन्नड उलोवच्या लोकांक सांगात हाडलें आनी दायजी ह्या वेळार शिक्षीत जावची एक वेदी जाली, एज्युकेशन दिवची एक वेदी जाली. लायव्ह टॉक्स कितले शो, लायव्ह टॉक्स कार्यक्रमांनी लोकांनी कॉलां करूंक सुरू केली. कितलोसो लोक कॉल करतालो आनी ह्या कॉला मुखार तांकां तांची गरज आसा ती दायजी सुदारत दिताले. इमिडिएट कार्यावळी अरेंजमेंट करून दिताले. विविध धर्माच्या मुखेल्यान सांगात घालून मागणे सयत केले. हे भशेन एक विशिश्ट एक प्रयत्न दायज वर्ल्डान केले आनी अशें एज्युकेट केलें. आनी तिसऱ्यान मनोरंजन दिलें. आमकां कळीत आसा दायज वर्ल्डान दिलें मनोरंजन. कोरोना लॉकडावना वेळार सर विक्षकांनी पसंत केल्लें दायज वर्ल्डाचें नॉन स्टॉप मनोरंजन. ते खंयच्याय रितीचें जावन मनोरंजन सगळ्यांनी पसंत केलें आनी सगळ्यांक ह्या कोविडाच्या वेळार दायजीन मनोरंजन दिलें. थोडे दर्शकां सांगचें जाल्यार ब्रास बँड माटवातावन, काजराच्या माटवातावन ओलातावन एक ब्रास बँड स्टुडियो काडी जाल्यार ते सुलभायचें न्ही. पूण ह्या एका स्टुडियो भितर दायजीच्या स्टुडियो भितर दायजी स्टुडियो गेला, ताचे भितर ब्रास बँड हाडन ताचे मुखांत लोकांक फोन इन कार्यक्रम करन
तुझे भितर नासोवन घराच्या लोकांकी नासोवन आणि आमच्या बँडकारांक आणि बँडकाराच्या सकट सिब्बंदीक लोकांना परिचय करून दिले आणि लोकी नासलो सुडये भितर आमचे अँकर्सी नासले आणि सकट नासोवन एक घरा भितर टेन्शन असताना लॉकडाऊन असताना दायजी वर्ल्डान सगळ्यांक मनोरंजन दिले. लाईव्ह नाईट्स आम्ही विल्पी नाईट्स पर ऐकला आणि नाईट शो आता करूंक जायनात पण दायजी वर्ल्डान स्टुडिओ भितर लाईव्ह नाईट शोज केले, कलाकारांक हाडले, थंयसर संगीतकारांक हाडले आणि शोज केले. कोंकणी संस्कृतीची बायलो शो केलो, बायलो शो बायलांन मात न्ही, बायलो शो स्टुडिओ भितर केलो आणि पदां सगळी लोकांक दिली आणि थंयतावन लोकांक मनोरंजन दिलें. अरविंद बळारा सांगता प्रायव्हेट चॅलेंज कार्यक्रम मस्तने पसंत केल्ले आसा. हे कार्यक्रम मूग दिता म्हणटाना सबाजन कॉलरान सांगले आसा ते कार्यक्रम मूग दितात की ताका वॉल्टन मंडळीक सांगा कार्यक्रम मुगदूचे नाका, हे बरें आसा, मुंदर सुरू आसा म्हणून आयल्या गेस्टाच्या तोंडा मुखार सांगूचे बरें केलें म्हणटाना जर तर दायजी वर्ल्डाचे हे नॉन स्टॉप एंटरटेनमेंट लोकांक पसंत जालें म्हणच्यान कांयच दुसरो दुबाव ना. सांगताच यक्षगान, लाईव्ह सिंगींग, भजने, वाजंत्रां, विविध धर्माची धार्मीक गितां थंयसर वेदी जावन हाडली. ल्हानांक तशें व्हडांच्या तालेंतांक पाठिंबो दिलो, दरबस्त मनोरंजन दायजी टीव्हीन लोकांक दिलां आणि कोरोना वेळार आजचें टेन्शन सकट रिलीज करूंक अवकाश करून दिला. आणि अशें हे कोंकणी दृश्य माध्यम उरल्या माध्यमाचे कितले विभिन्न म्हण दाखयला. कोंकणी दृश्य माध्यमान दायजीन इतर दृश्य माध्यमां तुलोवन केल्यार केल्लो वावर शाबासकेचो. रिजावन शाबासकी पटयता. TRP ह्या जायरातांक लब्ध नासतना दायजी वर्ल्डान काम केलां. कित्याक सांगता म्हळ्यार म्हाका लक्षलान दायजी वर्ल्डाची म्हाका वळख आसा. जायरातां नातली, कामाकार एक 50% कामागार आसले, थंयसर लॉकडाऊन आसलें. ह्या वेळार जर तर इतली बरी कार्यक्रमां दिलां जाल्यार खंडी जावन सामाजीक जबाबदारी तांणी समजल्या आणि तांणी हे कार्यक्रम केला. देखून दायजीन उरल्या दृश्य माध्यमां तुलन करून पळयतना आमच्या कोंकणी करावळीच्या दायजी दृश्य माध्यमान लोकांक बऱ्यो खबरो दिल्यो, इन्फॉर्मेशन दिलें, स्टोरी टेल द स्टोरी, लोकांक शिक्षीत केलें, एंटरटेनमेंट दिलें. देखून दायजी वर्ल्ड ह्या कोविडा वेळार बरें रायसलें. सामाजीक जबाबदारी समजून खबरो, विक्षण आणि मनोरंजन तीन संगती ह्यो जबाबदाऱ्यो दायजी वर्ल्डान बरें करून पाळले. दृश्य माध्यमांनी काम करता आसतना इतके विशय भायर येवन एक 2-3 संगती सांगून आणि थोड्या वेळान हांव मूग दिता. दृश्य माध्यम काम करता आसतना कित्याक कश्टांचे म्हणलें समजूचें पडटा. दृश्य माध्यमाचें उलयता आमी, उलोवंक सुलाब, म्हाकाय उलोवंक सुलाब, आमी तांचो काम करता पूण थंयसर थोडे कश्ट आमी समजूचें पडटा. कितें कश्ट आसा म्हणून समजूचें पडटा. कितें कश्ट? मिसांव उणें जालां, मिशन उणें जालां, वाणिज्यीकरण चडलां. आदी एक काळ आसलो, एकलो जर्नलिस्ट बरी एक जोळी घालतालो, एक पेन, एक वॉकल आणि इल्ले पिकले केस घालून येताना लोक मान दितालो. तेजे मिसांव ताचे आयकतालो आणि ताका मस्त मान आसलो, तेजे मिसांव जावन आसलें. पूण आज तशें गेलो जाल्यार तुजी जोळगी काण उडोवन कितें करून सोडटात. जर्नलिझम मिसांव आसलें वचोन आज एक वाणिज्यीकरण जालां, या प्रोफेशन जालां, या एक बिझनेस जालां. हे आमी मतीन दवरचें पडटा. एका पत्रकर्त्यान एका माध्यमांत काम करतना, या खंयसरी काम करतना दबावाक, इन्फ्लुएन्साक, आयडियोलॉजी प्रमाणे काम करचें पडटा. हे तितलें सुलाभेचें न्ही, मस्त कश्टांचें. एका चॅनलान काम करता आसतना म्हजी आयडियोलॉजी करता आसता, पूण एका चॅनलाची आयडियोलॉजी आनी एक आसता. ह्या चॅनलाची आयडियोलॉजी प्रमाणे हांव काम करना जाल्यार म्हाका कान सोडटात. ह्या पत्रकर्त्यान हे सकट पळोवन करचें पडटा. ताच्या उपरांत एक पत्रकार ताका ताचो लायव्हलीहूड म्हळ्यार ताच्यान कुटाम पोसू जाय आनी ताची व्याप्त करी आसा ती व्याप्त करी जाय. आणि जर तर एकलो पत्रकार एका आयडियोलॉजी प्रमाणे काम करना जाल्यार ताका कांड उडयतात. म्हजे मस्त पत्रकार दिसतानी म्हाका सांगले आसा, ताका तातूंत मस्त कस देखून आखेर करच्या पयलें हांवें तुमकां एक सांगली रीत आसा. संपर्क म्हळ्यार कितें, माध्यम म्हळ्यार कितें, माध्यमांत दृश्य माध्यम म्हळ्यार कितें, माध्यमाचे 3 प्रमुख उद्देश कशे, माध्यमांत आसचे थोड्यो संगती कश्यो, 5 संगती, त्यो संगती आनी आमच्या कोंकणी दृश्य माध्यमांत कशें तें तुलन करून पळोवन आमकां सांगलें. आनी आमचें कोंकणी दृश्य माध्यम दायजी वर्ल्ड उरल्या चॅनलाचे की कशें डिफरंट म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. कशें दायजीन शिक्षीत केलें, कशें दायजीन मनोरंजन दिलें, कशें दायजीन खबर दिल्यो हांवें सांगलें. आनी निमाणें विशय घेत आसतना एक थोडी सावल आमच्या मतींत आमी नियाळ, मागीर आमी आमच्या नियाळाक वापरया. आजकालची दृश्य माध्यमां सामाजीक जबाबदारी आनी भलायकी पाळच्यान फाटीं उरल्यांत गी म्हूण आमी चिंतून पळोवचें पडटा. हाका जाप हांव दिना, तुमी जाप चिंतचें पडटा. ना भलायकी बरीत धोरणां काण घेवन समाज बांदच्या बदलाक समाजींत फूट हाडूंक आमची माध्यमां कारण जाल्यांत की, डिवायड करूंक कारण जाल्यांत की, समाज एकवट आमची जबाबदारी
ती माध्यमाची जबाबदारी ते करच्या बदलाक आमची दृश्य माध्यमा या इतर खंयची माध्यमा समाजांत फूट हाडूंक एकामेकाला म्हणटात थंयसर राग मसोर झगडे सोडोवंक कारण जाला ह्या संघात हाडूंक कारण जाला. तिसऱ्यान मनशापूण देसवाटावन धर्मांतलेपण रिलिजियस फंडामेंटलिझम आमची माध्यमां सडयतात की समाजीत आसतना ताका एक पाठिंबो दिवन हे धर्मांतलेपण सडयता गे. देशाचे कानून आसा संविधान आसा हे पाळूंक माध्यमांनी आदार दिचे आनी त्या देखून माध्यमाचो चवथो खांबो जावन माध्यम चवथो खांबो एका संविधान आसो. तर आमचे माध्यमां देशाचे कानून हाती घेवन ते राखता गे. या आमच्या माध्यमच कोर्ट जाता, या माध्यमाचे अँकर्स तेच जज जातात आणि मीडिया ट्रायल आज आमच्या मध्ये जावन आसा गे. पंजाबाचो चवथो खांबो आमची माध्यम म्हणून हांवें सांगलें ती जबाबदारी आमची माध्यमां पाळटा गे. ह्या वाऱ्या आयिल्ल्या कुशीक आमची माध्यमां सत्री धरतात. आनी निमाणें बरें करतल्याक खंडीत यशस्वी मेळटा, सांगात आयकूंक मेळटा. म्हाका कळीत आसा दायजी वडा मस्त बरें काम केलां, सांगात इल्लेशें आयकूंक मेळटा. ताचे विशयी कांय तकलीफ करीचे म्हणना. बरेंपण सडटाना वायट आपापीस उणें जाता. कोरोना वेळार कोंकणी दृश्य माध्यम दायजीन केल्ल्या वावराक म्हजी शाबासकी. वॉल्टर नंदळके सगळ्या टिमाक हांव शाबासकी पाठयतां. मनेस वॉल्टर नंदळके हांव अभिनंदन पाठयतां आनी ह्या अवकाशाक ह्या कार्याच्या सर तांडेल्यांक हांव ऋणी. आनी हांगासर म्हजे एक धाको संपयता. बरें करून बाप रिचर्ड डिसोजा भोस अपूर्वान तुम्ही तुमचो विषय मंडन केलो. दृश्य माध्यम म्हळ्यार कितें आनी दृश्य माध्यमाची जबाबदारी कितें. निजाय की 3 प्रमुख उद्देश दृश्य माध्यमाक आसात म्हणून तुम्ही स्पष्ट रितीन सांगले. ते जावन आसात इन्फॉर्मेशन, एज्युकेशन आनी एंटरटेनमेंट. इन्फॉर्मेशन दिवचें, माहिती दिवचें, खबरो दिवची, शिक्षण आनी तशेंच मनोरंजन दिवचें. हे जावन आसात 3 प्रमुख उद्देश दृश्य माध्यमाचे. आनी तशेंच आमच्या कोंकणी दृश्य माध्यमांत आसा की कोंकणी दृश्य माध्यम आसा घेवन पळोवंक गेल्यार दैजी वर्ल्ड तें काम करनच आसा म्हणून तुमी सांगलें. आनी दैजी वर्ल्डान वापरली आपली समाजीक जबाबदारी. एखाद वेळा एक दृश्य माध्यम या खंयचेय माध्यम समाजीक जबाबदारीन तें काम करना जाल्यार रायट टू टेल आनी रायट टू सेल या 2 संगती मध्ये तफावत करना जाल्यार ते आपली सामाजिक जबाबदारी पाळिना अशें म्हणून तुमी सांगलें. देखून रायट टू टेल आसतना रायट टू सेल विशीं नियाळ करन माध्यमांनी आपली जबाबदारी समजत म्हणून सांगून तुम्ही दैजी वर्ल्डान केल्लें तें विशेष काम या कोरोना वेळार त्या विशीं तुम्ही विस्तार रितीन भोस नाजूक उतरांनी तुम्ही हांगासर मंडन केलें. आनी दैजी वर्ल्डान ही आपले माध्यमाचे 3 उद्देश एज्युकेशन दिवचें, इन्फॉर्मेशन दिवचें आनी एंटरटेनमेंट दिवचें हे उद्देश निजा की भोव अपूर्व रितीन ते पाळ्ळ्यात आनी सामाजीक एक बरें काम थंयसर ह्या दृश्य माध्यमान दिलां. आनी अखेरीक तुमी सबार सावलां हांगासर उठयलां. ह्या सावला विशयान आमी नियाळ करयेत. हांगासर वेबिनारांत पात्र घेवच्या आमच्या सांध्यांनी हांगासर ती सावलां विशयान नियाळ करयेत या जापी सोदयेत. ह्या सावलां आमी आमच्या मतीन दवरून मुखल्या दिसांनी ह्या विशीं आमी रिफ्लेक्शन करपाचो वशेत अशें म्हणून हांव चिंतून आसा. देखून परतून हे फावटी हांगासर हजर आसल्या सुमेस्तांच्या नांवे तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हाचे उपरांत हांगासर आसा आमचो मुखलो संपन्मूल व्यक्ती स्टॅनी बेळा म्हणून तो लिखता. तो एक पत्रिकोद्यमी जावन आसा, पत्रकर्ता जावन आसा आनी दैजी वर्ल्डाचो ब्युरो हेड जावन हांगासर मंगळुरांत आपलो वावर दिवन आसा. मात्र न्ही तो सिनेमा आनी सिरियल्स आनी मॉडलिंग ह्या विशीं ताची आसक्त आसा आनी ताणें हांगासर सबार निर्देशन करन सिरियल्स सिनेमा काडिल्ले आमी पळयता. आनी तो कोंकणींत आनी तशेंच कन्नडांत बरयता आनी इंग्लिशांत रिपोर्टिंग करता दैजी वर्ल्डाचेर. सबार भासो ताका कळीत आसात. इंग्लीश, कन्नडा, कोंकणी, मलयाळम, तमीळ, हिंदी पळया कितल्यो भासो तो उलयता. आनी आज मानेस्त वॉल्टर नंदळके हाच्या उपस्थितीर हांगासर हजर आसल्या स्टॅनी बेळा तुमकां हांव हांगासर स्वागत म्हणटा. आनी तुमी दैजी वर्ल्ड ह्या संस्थान काम करनासल्यान भविष्या लक्षिल्ल्यान तुमकां
दैजी वडलान खनासच्या आपल्या वावराची परिचय असा म्हणून हांव चिंता त्या खातीर तुम्ही आता ह्या विशयाचेर तुम्ही आपले विषय मंडन हांगासर करीचय. एक 20 मिनिटां 20-25 मिनिटां तुम्ही आपले विषय मंडन करीचय म्हणून तुमकां हांव उलो दिता. मानेस्त स्टॅनी बेळा. देवरे करूं फादर मेल्विन पिंटो तशेंच सान लुईस कोंकणी संस्थ्याक जे एका माध्यमान कितें करूंक जाय आनी एक माध्यम कशें आसूंक जाय म्हणल्या विशीं फादर रिचर्ड डिसोजा हांणी सविस्तार एक उलोवप सादर केलें. जायते विशय ह्या उलोवपांत आटापून आसले आनी आमच्या समाजेन आमच्या पत्रिकोद्यमाच्या विद्यार्थिनी हे जाणाच आमचे गजाल्यो. फादर रिचर्ड तुमकां देव बरें करूं. आता दायजी वर्ल्ड म्हणल्या माध्यम संस्थान या कोविड-19 काळार जे कितें माध्यम धर्म समजून वावर केला त्या विशीं फादर रिचर्डान सविस्तार माहिती दिली. परत जे हांवें तें सांगचें कितले सारखे या आयकोप्यांक तें कितले रुजता तें हांव नेना, पूण निर्वगना उलोवप आरंभ करच्या पयलींच हांव सांगूंक आशेता की मानेस्त वॉल्टर नंदलिके ह्या वेबिनाराक आज हजर जायचे आसलो, पूण ताची भलायकी इल्लीशी बरी नासल्यान तो रेस्ट म्हळ्यार विषय घेताय आसा. ताच्या बदलाक ह्या वेबिनारांत उलोवप सादर करूंक म्हाका ताणें धाडला हांगासर. त्या देखून ताचे रेखाद ह्या वेबिनार चलयतल्यांक तशेंच ह्या वेबिनारांत वांटेले घेतल्यांक हांव कळयता. आता कोविड-19 काळार दायजी वर्ल्ड कशें एक समाजमुखी जावन लोकांक पावच्या दिशेन वावर करूंक लागली म्हणल्या विशीं थोडीच भोव मोठ्यान पाद्र्यावान म्हाका सांगलें फादर मेल्विन पिंटोन 20 मिनिटां म्हणसर उलयचें म्हूण. पूण हांव चिंता तयार नासतना अचानक हांगासर पावल्ल्यान तितले मिनिटां म्हणसर म्हाका उलोवंक जाता की ना म्हूण कळीत ना. तरी हांव म्हजे प्रयत्न हांव करता. दायजी वर्ल्ड .com हे आमचे कोंकणी लोकांनी चलोवचे माध्यम लगभग 20 वर्सां पयले आरंभ जाल्लें. दायजी वर्ल्ड .com म्हणलें इंग्लीश वेबसायट. दायजी दुबय हाच्या थोड्या सांद्यांनी सांगाता मेळोवन हांचे काल म्हणटात ब्रेन चाइल्ड हांचे एक चिंताप वॉल्टर नंदलिके हाचे द्वारी हे दायजी वर्ल्ड .com म्हणलें माध्यम आरंभ जाल्लें. ताचे उपरांत 14 वर्सां म्हणसर दायजी वर्ल्ड .com म्हणल्या ह्या माध्यमान समाजा खातीर समाजमुखी जावन पत्रिका धर्म समजून आपलो वावर दिल्लो आसा. अशें आसता 6 वर्सां पयले आमच्या समाजेंत कोंकणी समाजेंत प्रत्येक जण आमी हांगासर कोंकणी आनी दुसरी समाज म्हणून विंगड करच्या बदलाक आमच्या खारावळेंत एक आमचेच म्हणलें माध्यम जायजें म्हणलें माध्यम हेर आसली तरी एक काय म्हणटा समाजमुखी एक माध्यम जायजें आसलें आनी आमचे तें तसलें एक माध्यम बांदून हाडची साध्य आसा म्हणलें चिंता पायिल्ल्यान ह्याच मानेस्त वॉल्टर नंदलिकेन आनी ताच्या थोड्या आप्त मित्रांनी सांगता मेळोवन दायजी वर्ल्ड टीव्हीक सुरवात दिल्ली. आयकता माय उलयल्लें? ओके. तशें ह्या टीव्हीक 6 वर्सां पयले दायजी वर्ल्ड 24/7 म्हणली टीव्ही एक आरंभ जाल्ली. आरंभ जाता आसतना सर्वांक कळीत आसा एक लोकल टीव्ही जाल्यार ताका जायतो ती आरंभ करचे तर ताचें फाउंडेशन भद्र करचें तर ताका जायती वावंट गरज आसा. त्याच दिशेन आरंभाच्या म्हळ्यार सुरविल्लें पयलें वर्सू दुसरें वर्सू तिसरें वर्सू अशेंच म्हळ्यार आपली बुन्याद स्थिर करच्या खातीर हे माध्यम इल्लेशें वावर करूं लागलें. ह्या वेळार एक प्रोडक्ट नवेंच प्रोडक्ट मार्केटाक येतना कशें मार्केटिंगाची गरज आसा तशेंच दायजी की ताची एक गरज आसली. पूण हांगासर एक 55 उदेल्लें कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांवांचे चॅनल म्हणलें एक बिल्लो त्या वेळार हाका लागलो. एक माध्यम म्हणटा आसतना थंयसर क्रिस्तांवांचे मुस्लिमांचे या कोंकणी लोकांचे या अरबी लोकांचे या उर्दू लोकांचे हिंदी लोकांचे म्हणूंक जायना. जे ते माध्यम ती एक भास व्यक्त करता जावंक पुरो. पूण आतां कन्नडा चॅनल आसात कन्नडचे माध्यम आसात कन्नडा मलयाळम आसात मलयाळम भाशेन तांचे खबरो दितात तांचे कार्यक्रम दितात. तशेंच आसतना दायजी वर्ल्ड टीव्ही आरंभ जाता आसतना
कोंकणीक म्हळ्यार ताच्या त्या बॅनरांनी लोगोनी सगळ्यांनी कोंकणी म्हणलो एक शब्द आल्ले देखून आणि जराल चिंतप आमच्या खरावळीन कोंकणी म्हणटा आसतना कोंकणी GSP लोक आसा कोंकणी मुस्लिम नावे येते आसा पूण ते क्रिस्तांव म्हणलो एक म्हणल्यार तो एक बिल्लो लागिल्ल्यान खंयसर एक 2-3 वर्सां हे क्रिस्तांवांचे चॅनल म्हळ्यार हांगासर तुमकां गोत आसा आमचो जिल्लो कितलो सेन्सिटीव म्हळ्यार कोम भावनांनी कितलो सेन्सिटीव म्हळ्यार खंयचेय एक बिझनेस इवन हांवें एक आतां फाल्यां वस्तुराची अंगड घाल्यार ते हांवें सद्याक ते वाणिज्य दृश्ट्यान ಪ್ರಸ್ತುತ ಮಾರ್ಕೆಟಿಂಗ್ ಜಂಚೆ ಬದಲಾಗ ಅವು ಆರಣ ಪೊರ್ಬುಳನ ಚಾನಲ್ ಯಾ ಮೇರಣ ಸಾಯ್ಬರ್ನ ಇಂದು ಅಂಗಡಿ ಪೊರ್ಬುಳನ ಅಂಗಡಿ ಇದ್ದಂಡ ಫಾದರ್ನ ಅಂಗಡಿ ಬಿಷಪ್ಪರ್ನ कॉम्प्लेक्स तशेंच वेता शिवाय एक जनरल एक मार्केटिंग ताचे जायना दायजी की तशेंच असले समस्ये सुरविल्ल्या दिसांनी फुडकरीचे पडले पूण दायजी दासो वॉल्टर नंदलिके तशेंच ताचे सांगाती ताचे वावराडी ताणें तो वॉल्टर नंदलिके ताची एक मनोगत आसा ताची एक मनोस्तुती आसा तो दायजी वर्ल्ड या वॉल्टर नंदलिके म्हळ्यार तो सर्वांग आसो समाजीक आसो अशें आसता आमी त्या एका कॅप्शनार एका लेबलार म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हणल्यार लेबलार वसान आसतना माध्यम प्यूर माध्यम पक्का माध्यम म्हणल्यार एका लेबलार मार्केटिंग करचें एक प्रयत्न तवळस चल्ली हाका पुरक जाल्ले बरी तुळवे भाशेची प्रोग्रामां जावन दीत कोंकणीक एक जागो आसलो कन्नडाक एक जागो आसलो आनी पॉझिटिव्ह खबरो सडावत कोम म्हळ्यार कम्युनल संगती आसच्यांक सड एवॉर्ड मागीर पार्शलिटी एकाच धर्माक लब्धून या एकाच धर्माच्यो खबरो चड दिवच्यो या एकाच भाशेच्यो चड खबरो दिवच्यो हांतू पुरो ताफावत करनासतना सर्वांक इक्वल म्हळ्यार माध्यम धर्म कितो आसा की त्या प्रमाणे संस्थो चलोवची एक आलोचन एक सुरविल्ल्या एक 3 वर्सां उपरांत ती चल्ली ताचे उपरांत आसा आदले वर्साची गजाल चॅनल 4थ्या वर्साक या 5व्या वर्साक पावत आसतना जायती बदलावण थंयसर आयिल्ली एक म्हळ्यार जायते पत्रकार्त आनी संस्थान वावर करचें ते सडावत ह्या धर्म जात आनी हाचे भायर चिंतचे म्हळ्यार आतां म्हणले बरीच कित्याक म्हळ्यार मार्केटिंग TRP जायचे तर ही गरज आसा म्हणून एक जनरल चिंता आतां आसा माध्यम क्षेत्रांत तुवें सेन्सेशनल न्यूज वापरीचे आनी खोम खंयसर गलाटो जाता आसतना थंयसर या एका धर्माचें नांव वापरीचे एका जातीचें नांव वापरीचे एका प्रदेशाचें नांव वापरीचे तसल्यो पुरा संगत्यो आर्विल्या काळांनी माध्यम क्षेत्रांत दिसून येता आसतना सर संगत्यो कुशीक दवरून कशें एक जनरल रितीन आमच्यो खबरो आमची कार्यक्रमां आनी आमचे धोरण आमचे म्हणलें एक दायजी व्हडलें एक धोरण आसा तें कशें सामाजीक पावोवचे म्हणल्या विशीं चिंतप जाल्लें आनी हाचो फळ आमी आतां दायजी व्हडलें आतां जें कितें आसा तें आतां जोडतें आसा आनी तो वावर आतां करतें आसा. आतां कोविडाच्या काळा विशीं आयिल्ले नंतर तुमी जाणात नरेंद्र मोदी आमचो भारताचो प्रधानमंत्री हाणें म्हळ्यार कोविड आसो ताची एक मोठी हिस्ट्री सांगची तर आदल्या वर्साच्या नोव्हेंबर 11 या बाराता आसपास चायनांत कोविडाचें काल म्हळ्यार ती एक पिडा अशें उजवाडाक आयली ताचे उपरांत ती युरोपाक पावतना एप्रील 10 तारखेक अशें एप्रील पयल्या हप्त्यान युरोपाक पावली आनी ताचे जायते म्हळ्यार ताच्यो वर्ज्यो आयिल्ल्यो कोरोना म्हणलें ते चायनांत स्प्रेड जाता आसा म्हणून ताचे उपरांत US गेली युएसांतले रिपोर्ट आयले ताचे उपरांत अशें एप्रील जाता आसतना हें आयलें कारण भारताक ताचो प्रभाव पडटा म्हणटा आसतना आमच्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन एक जनता कर्फ्यू म्हळ्यार ताचें ती पिडा कोविड म्हणली पिडा जर भारताक पावली तर ताचें भविश्य कशें आसूंक पुरो आनी ते आडोवचे खातीर आमी कितें करूं जाय म्हणलो उद्देश मतीन दवरून ताणें एक जनता कर्फ्यू म्हणलें एक प्रकट केल्लें म्हळ्यार ब्रेक द चैन म्हळ्यार जर ते व्हायरस जे इंडियन्स म्हळ्यार आमच्या भारतीयांच्या कोणाचे कुडी भितर आसा तर ते 3 दिसां भितर या 24 वरां भितर तशें ते वैद्यकीय ताच्या माहिती प्रमाणे ते ब्रेक करचे खातीर म्हळ्यार ते एका कुडीतावन दुसऱ्या एका व्यक्तीच्या कुडीक वेचें ब्रेक करचे खातीर जनता कर्फ्यू म्हळ्यार ब्रेक दी चैन म्हणलें एक उलो दिल्लो लोकां खातीर घरा भितर बसोंक आपलो सर वयवाट दुकानां सर बंद करचे खातीर
घरा भितर बसचे खातीर उलो दिल्लो. त्या दीस ताच्या आदल्या दीस म्हळ्यार प्रधानीन तें भाशण केल्लें, राष्ट्राक उद्देशिसून भाशण केल्ल्या दीस वॉल्टर नंदलिके तशेंच आमी थोडे दायजी वडलाचे आमी ह्या दिशेन लोकांक कशें शिक्षीत करचें आमी थोडे स्टडी केली. आमकां तितलें कोविड म्हळ्यार इवन त्या वेळार भारतांत चड तें चर्चे जावनातली गजाल. आमी जायते तेचे डेटास आनी काडिल्ले आसले, चायनाचे रिपोर्ट्स काडिल्ले आसले आनी तेंचे माध्यम खबरेंक रेफर केलें, युरोपाचे माध्यम खबरेंक रेफर केलें, अमेरिकन माध्यम खबरेंक रेफर केलें आनी ताचे भविष्यात कितें आसूंक पुरो. जर तें भारता भितर व्हायरस पावलें तर तशें भविष्यात कितें आसूंक पुरो आनी हे एका जनता कर्फ्यू वरवीं रावोंक साध्य आसा की म्हणल्या विशीं आमी एक चिंतन चलयलें. त्या वेळार आमकां कळिल्लें जालें की थोड्या आमी खासकेन थोड्या दाक्तरांची माहिती घेतली. त्या वेळार आमकां कळीत जालें की जर जनता कर्फ्यू उपरांत तें एक तात्काळीक मात्र, पूण असल्यो कर्फ्यू, असले निर्बंध आनी थोडे दीस मुखारसून वेतले आनी एक म्हयनोभर 2 म्हयनेभर हाची गरज आसा म्हूण. त्या वेळार लोक कसो आसतलो हें दुसरें सवाल. घरा भितर लोक कसो रावतलो एक. दुसरें, सडवत आमचो लोक कामाक वचो, दिसा कामाक वचो आनी हप्त्याक एक फावटी की या डेली एक दीस की जोडलो पाग घालून घरासर जेवचो लोक. इवन दफ्तरांक कामाक वचे तरी म्हयन्याक एक फावटी तांकां पाग मेळटा आनी तांणी तांचे जीवन ससो लोक आमचे थंय आसतना हो लोक घरा भितर बसल्यार पयल्याणाची मानसिक स्थिती कशी उरात. हांकां इतले वर्सां जावन इतलो तेंप जावन निरंतर एकामेका संपर्कार आसो लोक एकच फावटी आसले सौर संपर्क बंद पडतना कशे रावतीत, हांचे कुटुंब कशें जायत. हाचे भायर जायते लोक परदेशांनी, दुसऱ्या राज्यांनी, दुसऱ्या जिल्ल्यांनी काम करता आसतना हांकां आनी तांकां एक संपर्क नातलो तर हांचे मदें मुखार फुडें कशें बांद उरत म्हणलें एक चिंतापू थोडी सवाळां आमची थंय उदेली. ह्या वेळार आमकां पयलें आलोचना आमची आसली की लोकांक एकामेका संपर्क करचे. म्हळ्यार फादर रिचर्डान सांगिल्ले भशेन एकामेका संपर्क माध्यम म्हळ्यार एकामेकाक संपर्काक कुमो करचें. आमी एकामेका संपर्क लोक घरा भितर आसा, थोडो लोक घरा भायर म्हळ्यार खंय शिरकाला, खंय कामा जाग्यार जावन ती या परदेशीन जावन थंयसर आसा, हांकां कशें एकामेका कनेक्ट करचें. दुसऱ्यान आमी कशें कनेक्ट जावचें म्हळ्यार लोक एक दिसांक, 2 दिसांक, 3 दिसांक तांकां खाणा वरवीं आसात, पूण हाचे उपरांत तांकां खाणा वरवीं तत्वार येता. ते एका जबाबदारी आसच्या माध्यमाक ते समजोवची गजाल हर एकल्यानी ती समजली गजाल आनी आमी ती पयलेच पार केल्ली. एका हप्त्या उपरांत लोकांचे जीवन कशें आसत. एकच फावटी एका दुसऱ्याच एका संवसारार आसलो लोक ही बंदोबस्त जाता आसतना, निर्बंध पडटा आसतना तांची मनस्थिती कशी आसत म्हणल्या विशीं एक चिंतापू आमचे थंय उदेल्लें. अशें जनता कर्फ्यू तो 2 ते 26 वरां ती पसार जाली. ताच्या उपरांत प्रधानी परत आयलो, टीव्ही माध्यम मुखार आयलो आनी लोकांक भारताच्या लोकांक उद्देशिसून ताणें हें लॉकडावन मुखार वेता आनी थोडे हप्तेभर अशेंच घरा भितर उराजे पडटले म्हूण ताणें भाशण दितना म्हळ्यार ताणें ती एक चेतावणी दिता आसतना आमी आमचें काम म्हळ्यार आमी जें चिंतता लोकांक म्हळ्यार आमी पयलींच तयार आसल्यां जें आमी तयार केल्लें आतां आमी लोकांक दिवचे भशेन आमी प्लॅन केलें. ह्या दिशेन आमी पयले आरंभ केल्लें कार्यक्रम नाव निम्मोंदी गिद्देवे. मानेस्त वॉल्टर नंदलिके तशेंच आमचो न्यूज एंकर चेतन हांणी 2 जाणांनी बसोवन त्या जालास 3-4 दीस जाल्ले. आतां लोक 4 दिसा उपरांत चवथ्या म्हळ्यार एका हप्त्या उपरांत कशें फील करते आसा घरा भितर बसून आनी घरा भितर कसले समस्ये तोंदरे तो बघते आसा त्या विशीं आमी एक विचारची एक प्रयत्न लाईव्ह शो द्वारे केल्ले. पूण आमकां पयल्या शो वेळार कळिल्लें की लोक औचित्य जाल्ल्या एका लॉकडावनाक लागून भितर जायते काय म्हणटात जायतो कश्ट ते आसा, तांकां जायती गरज आसा, जायत्या लोकांक म्हळ्यार दुबळ्या घरांनी तांकां खाणा वरवीं तांची
मुग्धा ते आयल्यांत अखेर जाल्यांत खळी जाल्यांत ह्या दिशेन तांणी तांची दूख उसरतना आमी नेक्स्ट स्टेप मुखेल स्टेप कितें म्हणल्यार तांकां कशें पावचें म्हणल्या विशीं त्या वेळार आमी आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांक जावन दी लोकांनी विंचिल्ल्या जनप्रतिनिधी म्हणटात आमी जशें तांकां जावन दी MLAंक या MPसांक तांकां आमी संपर्क करचें काम केलें आनी तांकांच आमी स्टुडियो भितर हाडोवन लोकांक डायरेक्ट ह्या विंचोन आयिल्ल्या प्रतिनिधी लागीं उलोवंक एक अवकाश करून दिलो आनी ह्या वेळार जायते आमचे MLAs आमचे दक्षिण कन्नडांतले उडपींतले MLAs आयिल्ले आमचो MP आयिल्लो आनी हेर सरकारी अधिकारी आयिल्ले अधिकारी येता आसतना तांकां एक भारी एक इजी तांकां ते कश्ट आसले कित्याक ते लोक निर्बंध म्हणटा आसतना लोक घरा भितर आसता आसतना तांकां लोकांक वचून मेळोंक जायना पूण टीव्हीच्या पडद्यार आयिल्लेंच तांकां तांचें काम करूंक एक चली जालें आमी एक लिंक जावन परिवर्तीत जाल्या आडलते आनी लोकां मध्ये एक लिंक जावन आमी वावर करूंक आरंभ केलो हाचो परिणाम जावन आमी लागभग आमीच खुद्द आमकांच जायत्या दाणींनी दिल्ल्या दाणांक लागून म्हळ्यार आमचे टीव्हीच्या लायव्ह शोनी लोकांनी तांची दुकां तांची बेजाराई तांची भूक विवरण दिता आमकां जायतो आसलो लोक ही कार्यक्रमां पळोवन आसलो आनी तांणी जायते दाणी आमकां दिल्ले आमी अशें मेळिल्लें दाण एकठांय करून आमी लोकांक वरवीं आमचे तर्फेन दिवचें काम केलें दुसऱ्यान सरकार आनी आडलता यंत्रां तांचे लोकांक खाणा वरवीं वखद दिवचे कार्यक्रम आमी जारीक दवरले अशें आमच्या लेखा प्रमाणे अधिकृत जावन आमी 6,000 लोकांक अशें दुबळ्या लोकांक आमीच घरांनी वचून आमच्याच स्टाफान शिफ्टार ड्युटी जॉब करचे आनी सकाळी काम करचें न्ही आफ्टरनून काम करचें न्ही सकाळी म्हणल्यार बरी आमकां आयिल्ल्या कॉलांची लिस्ट करून आमकां आमची मजत मागल्या लोकांची नंबर्स आमी नोट करून आमी तांच्या घरा वचून वरी दिवचें एक काम केलें तशेंच आमच्या आडलता यंत्रणी तांच्याच स्वयंसेवकाद्वारे तें काम तांणी केलें दुसरें आमकां ह्या वेळार गंभीर म्हणून दिसलो आनी एक समस्या म्हळ्यार ह्या कोविड निर्बंध लॉकडावन वेळार कामा खातीर दुसऱ्या गांवांक परगांवांक वचून शिरकल्लो लोक हांकां कसलीच कनेक्टिविटी ना थोडो एका हप्त्याच्या कामा खातीर गेल्लो थोडो काजारांक गेल्लो थोडो लोक एका हप्त्या भितर फाटीं गांवांक येवचार आसलो थोडो लोक सुटी आनी परत तांकां एप्लाय करन जाल्यार पूण गांवांक येवंक फ्लायटां ना जाल्ले असलो एक संदर्भार लोक एस्पेशली भायल्या गांवांनी मानसीक जावन जायते तांचे ते एक संघर्ष भितर तांणी बघचें आमकां तें कळी जालें जायत्यांनी आमकां फोना करून तें कळयलें अशें आसतना तांचे खातीर आमी थोडी कामां ನಾವು ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಗಲ್ಫ್ ಕನ್ನಡಿಗರಿಗೆ ಗಲ್ಫ್ ತುಳುವರಿಗೆ ಮುಂಬೈ ಕನ್ನಡಿಗರಿಗೆ ಮುಂಬೈ ತುಳುವರಿಗೆ अशें आमी जायती कार्यक्रमां केली ताचे उपरांत न्यूज कशें पॉझिटिव्ह न्यूज म्हणून आमची एक न्यूजाची एक शैली आसली आमी थंयच पाद्रेपण सांगले बरीच आमची एक न्यूजाची स्टाईल ह्या कोविड काळा उपरांत चेंज जाली आमी सगळी स्टाईल आमची चेंज केली की आमी आमच्या न्यूज रिपोर्टरांक जावन दी न्यूज अँकरांक आमी स्ट्रिक्ट सांगले की खंयचेय रितीन लोकांक भिरांत उपजोवची न्यूज खबरो तुमी दिवंक नजो खाली पॉझिटिव्ह न्यूज मात्र दिवंक थंय अधिकृत न्यूज मात्र आमकां कोविड आज कितले पेशंट आसात आनी कितली मरणां जाली म्हणून दनपरां 2 वरांक आमकां सरकारी इलाक्यांत अनधिकृत खबरो येतलो म्हळ्यार लिकेज जावन खबरो येतलो सगळ्या माध्यमांनी तो प्रसार जातलो पूण आमी अधिकृत खबरे खातीर 100 वरांक म्हणसर राखो रावतले 100 वरां उपरांत मात्र आमी कोविड विशयांत कितले केस आज दाखल जाल्यो कितली मरणां जाली हे विशय दितले कित्याक म्हळ्यार लोकां मध्ये घुसपट गोंदळ येवचे नाका तांणी भियेवचे नाका म्हणल्या विशीं अशेंच आसता आसतना जायत्या लोकांनी आमकां तांचे समस्ये सांगूंक आरंभ केले आनी आमी ताका आमच्या तर्फेन सरकाराक ते कळोवचे आमी आमचे एक काळ म्हणटात एक खलते आनी ल्हानशे प्रयत्न जारी दवरले आनी जायती आमी यशस्वी जोडली आमची प्रोग्रामां वॉच करच्यांक फॉलो करच्यांक तुमकां जाणा सांगूं जायते इम्पॅक्ट म्हळ्यार जायते परिणाम आमच्या खबऱ्याद्वारे जाल्यात जायत्या लोकांनी आमकां त्या विशीं शाबासकी उसारल्या आनी हेंच आमकां आमची एक TRP जावन बदललें आजून आमी जायती कार्यक्रमां दिते आसा जायती TRP आमकां कितें सेन्सेशनल न्यूज दिजे म्हणना खबरो दिजे म्हणनात
आमच्या न्यूज आम्ही 10 मिनिटां न्यूज अर्ध घंट्याची न्यूज 10 मिनिटां दिल्यार आमकां आमचो तो न्यूज लोक कांयच करता आमची मनोरंजन कार्यक्रम लोक कांयच करता आणि अशें पाट्टी संक्षिप्त हांवें जायती आसा पूण प्रिपेर्ड नासलें देखून म्हाका ते वन बाय वन संक्षेप गेल्ले त्रास जातात पूण म्हजो वेळ जालो म्हूण चिंतता ह्या वेळार दुसरी गजाल सांगूंक अशें कितें म्हळ्यार सदावत एडवर्टायजमेंटा मेळनात टीव्हीक अशें सत्याची न्यूज दिल्यार म्हळ्यार अशें बरी कार्यक्रम दिल्यार मेळनात म्हणलो एक अपवाद आसा पूण आमकां पयलीं ती भिरांत आसली पूण आतां कोवीड काळ म्हळ्यार आतां चालू आसा पूण ते निर्बंध एंड जाते आसात पूण आमी केल्ल्या आतां एका पॉझिटिव्ह वावरा खातीर आमकां पॉझिटिव्ह रेस्पॉन्स आमकां मेळटा आसा म्हूण आमी ह्या माध्यमा मुखार हांव सांगूंक शकता आमकां आतां सद्याक जाहिरातांचे तत्व ना जाहिरात आमकां मार्केटिंग करच्या बदलाक आमच्या कार्यक्रमांनी मार्केटिंग केला आमच्या बऱ्या कामान मार्केटिंग केला आमच्या बऱ्या उद्देशान मार्केटिंग केला आमच्या पत्रिका धर्मान मार्केटिंग आमकां जायती आमचें मार्केटिंग केलां तशें आमकां जाहिरात आज लोक विस्तार येते आसा आमकां तुमच्या माध्यमार आमची जाहिरात दिवंक आसा म्हणून लोक तांचे काय म्हणटात तांचे दान जावन दी तांची बरें मोणसण जावन दी आमचे संगी वांटेर घेवंक आशेता हे आमी माध्यम धर्म समजून केल्लो असो एक प्रतिफळ म्हणून चिंतूंक आशेता इतल्यार म्हजी ही उतरां हांगासर आखेर करूंक चड खुशी व्हरता कित्याक म्हळ्यार वेळ जालो म्हूण चिंतता जायते सांगूंक आसलें पूण हो एक अवकाश करून दिल्ल्या कोंकणी संस्थेच्या सर कारभारांक हांव वॉल्टर नंदलिके तशेंच आमच्या सर निर्देशकां सगळे म्हजे सहउद्योगी सगळे हांव देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं मानेस्त स्टॅनी बेळा भोस अपूर्बायेन दायजी वर्ल्डा भितर आमकां कळीत नासले सबार विशय तुमी सांगले हांगासर दायजी वर्ल्ड टीव्ही माध्यमार जाल्यार आयले वार 5-6 वर्सां पयलीं पूण ते आराम जाल्या उपरांत ते सोडून आयिल्ली रीत स्पश्ट रितीन तुमी सांगली पयलें कशें आसलें ताचे उपरांत कशें इवॉल्व जावन आयलें आनी दायजी वर्ल्डान विशेष करून ह्या कोविड-19 संदर्भात पाळिल्ली ती सामाजीक जबाबदारी जावन दी म्हणूनच फादर रिचर्डान सांगले बरी इन्फॉर्मेशन दिवचें एज्युकेशन दिवचें आनी तशेंच एंटरटेनमेंट दिवचें जबाबदारी कशी पाळल्या आनी ह्या निमतीन तुमकां एक माध्यम केवल एका जातीक संबंधित माध्यम मात्र एक जात्यातीत माध्यम जावन कशें दायजी वर्ल्ड सोडून आयला आनी ह्या निमतीन आज सर्व लोकांक एका रितीन कांयच करचें दृश्य माध्यम जावन दायजी वर्ल्ड उदेवून आयला म्हणून तुमी सांगिल्लें आसा आनी ह्या द्वारे अनेक विशय तुमी सांगलो बारीस निजाकी शाबासकी असो जावन आसा सेन्सेशन काम केल्ल्यान सडीत जायरातां मेळटात म्हणली एक चिंता आसा उरल्या माध्यमांनी कन्नड माध्यमांनी जावन दी इतर माध्यमांनी जावन दी भोवशा हें चलता तशें मस्त सेन्सेशन केल्ले द्वारे उद्वेगावपी एक न्यूज ह्या खबरो दिल्ल्या द्वारे जायरातां येतात म्हणल्या विशीं काम करची माध्यमां साबार आसात पूण एक बरें काम करून सामाजीक जबाबदारेचें काम सामाजीक एक दृश्य माध्यमाची जावन हर एक माध्यम जबाबदारी आसा म्हणलें तें मोतीन चिंतून केल्ल्या बऱ्या कामा निमती आज तुमकां साबार पाठिंबो मेळोन आसा जायरातां सोदून तुमकां येतात म्हणलो विशय तुमी कितें सांगला निजा की हो एक शाबासकेचो विशय म्हणून जाय आनी भोवशा म्हाका दिसता तुमी ह्या रिती एक दृश्य माध्यम जावन एक दायजी वर्ल्ड दृश्य माध्यम जावन एक मेल पंक्त सर्व दृश्य माध्यमाक म्हणलें तें खंडीत म्हणून हांव चिंता देव बरें करूं मानेस्त स्टॅनी बेळा तुमकां आनी मोगाच्यान आतां वेळ आसा सुमार एक 15 मिनटां आमचे लागीं आसात तुमचे कितेंय सवाल आसल्यार तुमी हांगासर एकच तुमचो व्हिडिओ आनी ऑडियो ऑन करून तुमी सीधा विचारयेत या तुमी हांगासर पोस्ट करियेत चॅट बॉक्सान तुमी पोस्ट करियेत एक दोन सवाल थोडसो हांगासर पोस्ट जाल्ली आसात हांव ती हांगासर वाचून सांगता मॅडम फ्लोरा ते सांगते आसा दृश्य माध्यम becomes purely commercial to create sensation plus raise the viewers list. This is not only during COVID time च्या वेळार मात्र न्ही उरल्या वेळारय ती कमर्शियल जावनसो काम करना आसत म्हणून फ्लोरा मॅडम सांगते आसा थंयसर सवाल आसा की त्या तिने सांगिल्ल्यान म्हणून म्हाका कळीत ना जाल्यार तिचो एक अभिव्यक्ती म्हणून हांव चिंता
ताच्या मागीर अनेक सवाल ती विचारते आसा. हर एक दीस सांजेर 9 वरार कोंकणी कार्य पळोवंक आमी राखून रावता दायजी वर्ल्डाचेर म्हणून ती सांगते आसा. ती एक शाबासकी उसारते आसा दायजी वर्ल्डान करच्या कामा विशीं. देव बरें करूं. फ्लोरा मॅडम, तुमी दिल्ल्या अभिप्राय खातीर. मग तुमचे लागीं कितेंय सवाल आसा जाल्यार तुमी सीदा हांगासर आसच्या दोग संपन्मूल व्यक्तींक विचारीत या हांगासर तुमी चार्टाचेर तुमी घालयत. मानेस हेनरी पेर्नाल, एच एम पेर्नाल, तुमकां काही सवाल आसा की विचारूंक तुमी? होय ऐकता विचारा. 3 सवाल आसात. एक TRP म्हणून पद रिचर्डान सांगलें. आता TRP सगळे जाण म्हणटा टेलिव्हिजन रेटिंग पॉइंट. हू इज द ऑथॉरिटी TRP? आता प्रेस न्यूज पेपरांत ABC म्हणून आसता, ऑडिट ब्युरो ऑफ सर्क्युलेशन, दॅट इज द ऑथॉरिटी. ओके. आता TRP टेलिव्हिजनांत ऑथॉरिटी कोण म्हणलें? एक. ओके. दुसरे सवाल, आता उद्वेगीत दृश्य आणि प्रसार केले म्हणजे चिंत्या व्हिज्युअल मीडियान या दृश्य मीडिया माध्यमात ताका पहिल्यान. आणि दुसरे सवाल केला म्हणजे लायसन्सिंग ऑथॉरिटी कोण? आता सॅटेलाइट चॅनलांक एक लायसन्सिंग ऑथॉरिटी असता. आता पेपरांक एक लायसन्सिंग ऑथॉरिटी असता, रजिस्ट्रार ऑफ न्यूज पेपर ऑफ इंडिया. आणि तातूंत जालें डिस्प्यूट जालें जाल्यार प्रेस काउन्सिल ऑफ इंडिया PCI ते काम करता, एड्रेस करता. आता उद्वेगीत दृश्यां व्हिज्युअल मीडियान प्रसार केली जाल्यार कोर्टाक मात्र वचून ते रिड्रेस करचें की या कोर्टाक मात्र वचून रिड्रेस करचें की ताका. आता हातूं प्रिंट मिडिया जशें प्रेस काउन्सिल ऑफ इंडिया आसा, रजिस्टर ऑफ न्यूज पेपर ऑफ इंडिया आसा, तशी दुसरी बॉडी आसा गे म्हणून. आणि तिसरे विषय काले म्हळ्यार ही एक म्हणजे एक ल्हानशी क्युरियोसिटी. आता DSCG माउथ पीस म्हणून तुम्ही प्रिंट मात्र काण गेला. आता मंगळूरांत राखणो DSC सुरू जाल्ले कडले राखणो हे माउथ पीस. उडपी DSC सुरू जाल्ले कडले उजवाड सुरू जाले. पूण इतले एक्सपर्ट असताना एक ल्हानशें लोकल चॅनल जर कित्याक करूं ना गे म्हणून. ओके. 3 सवाल आसात. ओके. अनम्यूट करता. ओके. फादर रिचर्ड, म्हाका दिसता ही सवाल तुमकांच, देखून तुमी उलयता की पयलें? होय. पहिले स्वातर एक टेक्निकल आसा TRP विशयांत. TRP टेलिव्हिजन रेटिंग पॉइंट हाचे विशयांत एक एजन्सी आसता. TRP रेटिंग पॉइंट एजन्सी आसता आणि एजन्सी TRP रेटिंग करता. आणि फायनल ऑथॉरिटी म्हाका हाचे विशयांत सर्ती कांय जाणवाय ना. पूण एक कळीत आसा म्हाका, एक एजन्सी एक टेलिव्हिजन रेटिंग पॉइंट करता. ताच्या बाद तुमच्या दुसऱ्या सवालाक येता आसतना प्रेस काउन्सिल ऑफ इंडिया तातूंत खाली प्रिंट मात्र न्ही, आता मीडिया काउन्सिल म्हण जाला. मीडिया काउन्सिल तातूंत व्हिज्युअल मीडिया येता. तातूंत कोण खाली रिड्रेसल कितें आसा जाल्यार त्या प्रेस मीडिया काउन्सिलाक रेफर करून तें सारकें करूंक जाता. तिसरो विशय तुमी विचारले, एक सवाल आसा माउथ पीस म्हणटात DSCचें कित्याक एक चॅनल म्हणलें ना म्हणून. ह्या विशयी हांवें केंद्र कम्युनिकेशन हातीन घेतल्या वेळार त्या 2 वर्सां तावन मस्त वावर केल्लो आसा. आमच्या DSCचें एक आमचेंच म्हणलें चॅनल जायचे म्हणून. हाचे खातीर स्टुडियो केलो. ताच्या पद आमचें प्रोडक्शन टीम रेडी जालें आणि प्रोडक्शन केली प्रोग्राम कशी रेडी जाली. टीव्हीचें नांव एक रेडी जाल्लें आसा, MDTV, मँगो डायसन TV. ह्या मँगो डायसन टेलिव्हिजन नेटवर्क म्हणून MDTV म्हणून ताचो लोगो जाल्लो आसा. पूण कारणांतर थंयसर तो उरला आणि तो बशा मुखार आमच्या आतां गोळी बाप नवे जाल्यात आणि मुखार कितें योजना जावंक पुरो म्हजी आशा आसा. सगळी तयारी केल्या. स्टुडियो आणि सगळी फ्रिक्वेन्सीक आमी वचून मेळ्ळ्या. ताच्या पान सहवास जाला, प्रोडक्शन कमिटी जाल्या, मस्त सगळे ओट्टुकूच 40 प्रोडक्शन कमिटी जाल्या. अशें मस्त वावर जाला की तेंगी सगळ्यांच्या आनीक बऱ्या मागण्यान मुखार एक आमकां एक माउथ पीस आमचें जातलें म्हणलें म्हजी एक आशा. देव बरें करूं HM पेर्नाल तुमच्या सवालाक. देव बरें करूं. आनी म्हाका स्थानीक खबर आसा की आतां चॅनल सुरू करचे, आतां पेपर सुरू करचे जाल्यार न्यूज पेपराक RNI जावन परमिशन जायचे. ऑल ऑफ ए सडन तरी करूंक जायना. सॅटेलायट चॅनल करीत जाल्यार ताका कोणी म्हणी एक लायसन्सिंग ऑथॉरिटी आसा RNI. तशें लोकल चॅनलाक लायसन्सिंग ऑथॉरिटी आसा गे म्हणून एक तुमी सांगता. येस स्टानी येस. लोकल चॅनलांक लायसन्स म्हणना, लायसन्स अथॉरिटी म्हणना, लायसन्स जायचेच. पूण हांगासर लोकल चॅनलांक आतां आमचे मंगळूरांत तर
आम्ही असा आमकां म्हळ्यार तांणी एक्चुअली तुमकां गुत्त सांगूं अशें केबल आनी तुका अशें प्रोग्रामा कार्यक्रम अशें दिवचे आतां नात ते आडवारला एक्चुअली तुमकां गुत्त सांगूं पूण आतां केबल नेटवर्किंगार दितात तर ताका कोणी एक सॅटेलायट चॅनलाचो एक लायसन्स असो आसता तशें काण गेल्लो कोडयेलांत आमी आमची एक चॅनल आसा म्हळ्यार तुमकां गुत्त सांगूं पोरणे एक चॅनल आसा आमी सकट तांचे अंडर आसा एक्चुअली तांणी नो म्हळ्यार आमी कांय करचें बरें ना तुमकां कळोवंक पुरो आतां दायजी वर्ल्ड प्रोग्रामाक लायव्ह खंयचेय आतां खंयचेय एक लायव्ह प्रोग्राम जाता आमकां परमिशन ना आमकां इसरता तुमी तुमचे ओन चॅनल तुमकां कित्याक तशें करूंक जायना म्हणून पूण आमी तांच्या अंडर येता तांणी म्हळ्यार पयलेच ते म्हळ्यार ते एक सिस्टम तशें आसा ती तांणी तांचे कोणी खंय कितें एक लायसन्सार आसात तांणी सांगिल्लें मात्र आमी आयकचे आमी कळ्ळें म्हळ्यार आमी कितें इन्वेस्टमेंट करूंक तयार आसा पूण थोड्यो म्हळ्यार रुली रेग्लो तशें आसात जर आमी खंय विरोध केले तर ते आमी अशें केबल नेटवर्कार चॅनल दिता म्हणून कळ्ळें तर आमचे चॅनल्स बंद जावचे चान्स आसा तशें. ओके देव बरें करूं एक क्लॅरिफिकेशन तुमकां शेता TRP विशयांत थोडंसं फादर रिचर्डान सांगलें ताणें सारकें सांगलें बरीस हे गव्हर्मेंटाची एजन्सी न्ही हे प्रायवेट एजन्सी TRP आनी तशें जाल्ल्यान एक कशें करता की म्हळ्यार थोड्या एक सगळ्या भारतांत म्हाका दिसता एक 5,000 की 6,000 घरांक तांणी एक टेलिव्हिजन रेटिंग पॉयंट दिवच्या खातीर एक मिटर दवरलां आनी ते मिटर कॅप्चर करता कोण खंयचे चॅनल पळयता की म्हणून. आता आमी चिंतून करूं येद्या व्हडल्या भारत देशांत 1 करोड 130 करोड लोक असताना ह्या 5,000 घरांनी मात्र दिल्लें ते सारकें की त्या आदाराचेर आमी TRP सत म्हणून खाणगी वेतकी म्हणल्यार एक सवाल उदेता. आतां हांगा आर्ग्युमेंट कितें म्हळ्यार दुसरी खंयची एजन्सी ना दुसरे खंयचे सिस्टम ना त्या वेळार ती एक बरी सिस्टम म्हणून चिंतून एंते एक गॉस्पल ट्रूथ म्हणल्यार बरी टेलिव्हिजन चॅनल मानून आसात. लोक मानून घेता की ते दुसरे सवाल पूण टेलिव्हिजन चॅनलां एक मात्र सिस्टम आतां आसल्यान देखून NC एक सत म्हणल्यार बरी मानून घेवन अशें चलते आसा TRP देखून सद्याच्या मट्टाक ती एक ऑफिशियल एजन्सी जावन काम करना आसा. मग हॅलो येस हांव गॉडविन उलयतां म्हजे सवाल फादर रिचर्ड सोदल्या फादर मेल्विन तुमी जाप दिवेत. आयचे टॉपिक जावन आसा लोकांक पावचे मरिफात माध्यम क्षेत्रांत बदलावन हाडलें कोंकणी दृश्य माध्यम सो कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणटाना दायज वर्ल्डा विशयांत आमी उलयलें हांवें दायज वर्ल्डान कोंकणी मात्र न्ही आसतना उरलीं कालें दुसरे लँग्वेजाचें येता त्या देखून आमी कोंकणी दृश्य माध्यम कोंकणी घरांचें दृश्य माध्यम म्हणून म्हणयत गी मागीर आनीक काले म्हळ्यार कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणटना क्रिस्तांवांचे म्हणून मात्र न्ही कोंकणी भास उलोवचो हेर लोक हे आसा आमी तें काले वायड थिंक करचें पडटा त्या देखून हाचे विशयान तुमचे कितें अभिप्राय. ओके फादर रिचर्ड येदोळस क्लॅरिफिकेशन हांवें सुरवेल्स म्हजो भाशण सुरू करच्या पयल्यान सांगिल्लें हांवें तुमी सांगलें सारकें आसा तुमच्यान ते मस्त अर्थ आसा. कोंकणी म्हळ्यार कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणून आमचे लागीं ना पूण दायज वर्ल्डान कोंकणी कार्यक्रमां मस्त प्रामुख्यता दिल्या ताचे सांगता उरले भाशेचे कार्यक्रम जातात तातूंत कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणून एक वळ आयला आमी पूण आमकां मुखार एक कोंकणी भास तुमी सांगले बरें कोंकणी काले कोडयाळगारा मात न्ही सगळ्यांनी कोंकणी उलयतात एक कोंकणीचें दृश्य माध्यम आयलें जाल्यार सगळे समाज जाले कोडयाळगारा मात न्ही एकले समाज आयलें जाल्यार भारी संतोश तो दीस आमी मुखार पडून आसा केदल आमचेंत म्हणलें कोंकणी दृश्य माध्यम उदेंवन येता म्हणून देव बरें करूं तुमच्या सवालाक. सारकें आसा फादर रिचर्डान सांगलें बरी कोंकणी दृश्य आतां कोडयाळान कितें जालें क्लॅरिफिकेशन दिवचें कितें हांगा मात्र आमच्या कोडयाळान मात्र हो एक समस्या आसा सरतो आमी चिंता कोंकणी सभा लोक उलयता म्हळ्यार हांगासर आमचे GSP भाव उलयतात आमी क्रिस्तांवचे कोंकणी उलयता आनी तशेंच भटकलतेने नवयत मुस्लीम तेय कोंकणी उलयतात पूण मंगळूर कितें जालें म्हळ्यार कोंकणी म्हणटा आसतना कातोलिकांची कोंकणी ते जातीक संबंध जावन एक भास वेते आसा कोंकणी आनी तुड म्हणटाना हिंदवांनी उलोवची भास या ब्यारी म्हणटाना मापल्यांनी उलोवची भास अशें चिंतप आसल्यान हांगा मात्र आसा तें. आतां चिंत्या केरळान गेल्यार मल्याळम म्हणटाना हरियकलो मल्याळम उलयता हिंदवांचो क्रिस्तांवचो कोंकणी हरियकलो उलयता
आता मंगळुरान ती तुडू हर एक दिसा उलयता जाल्यार तुडू ती इनवाजी भास म्हणल्यार बरी अशें चिंता पसते आसा. आता ब्यारी जाल्यार सपार इतर लोक उलयता आसा आपल्यान मात आमी मुस्लिम भाऊ मात्र ब्यारी उलयता म्हूण समज जायना. क्रिस्तांवांचे थोडे जाण उलयतात, हिंदवांचे थोडे जाण ब्यारी भास थंयसर उलयतात. जाल्यार अशें जातीक संबंध जावन एक भास वेता आसा तें निजाय की एक दुरंत म्हणायचें आमी. भास आमी एका जातीक दत्ती करी येतकी म्हणल्यार सवाल आमी चिंतेचे पडटा. भास ती सार्वत्रिक कोणेय उलयता, खंयच्या एकाच जातीन उलयचें म्हणून ना ती भास. देखून आता कोंकणी दृश्य माध्यम म्हणटना केवळ आमचे दैजिबोल चॅनल केवळ क्रिस्तांवांच्यानी सुरू केल्ले तरी ते क्रिस्तांवांचे चॅनल म्हणून अशें आमी चिंतप येवंक नुजो अशें म्हणून म्हजी एक चिंता आसा. हेर कोणाची सवाल आसल्यार तुमी विचार येत. ओके, सवालां नात म्हणून दिसतात. आनी कोणाकी काही सवाल? ओके, कोण? फ्लोरा मॅडम कोण? फ्लोरा उलयता. आयचे ते दृश्य माध्यम कोंकणी म्हणल्यार तो शब्द कांड आमी दृश्य माध्यमाच्या वयर आमची आज चर्चा चल्ली, भासाभास चल्ली म्हणून आमी काण बांदून घेवया की कित्याक म्हळ्यार कोंकणी म्हणल्यार फुडलें आमचें तें कान जाता. दृश्य माध्यम खंयचे येता आमी कितें आतां टीव्ही खंयचे पर्टिक्युलर एका टीव्हीक उल्लेख करना. सकड आमी दृश्य माध्यम ह्या कोविडाच्या काळार आमी सकड भितर बसून आले सगळीं चॅनलांक उडायतल्या. 100 आहल्यार 100 उडायतल्या. 100 चॅनलांक उडावन आमी 100 चॅनलांनी आयकूंक येतात कोरोना आता फादर रिचर्डान सांगल्या बरे कोरोना म्हणल्यार शब्द तो मेजून गेलो म्हणून सांग. तशें आसतना ते काय म्हणटात दृश्य आयचे हांवें म्हणजे पर्टिक्युलरली आमी कोंकणी म्हणलो शब्द काढून दृश्य माध्यमाचे वयर जें कितें आमी आज चर्चा चलयली म्हणून मांडून घेवचें म्हणून हांवें चिंतचें. आनी तुमी कितें म्हणटात हांव मेळना, पूण आयचे दिसा आमी कोंकणी म्हणल्यार फुडें कॉम्पॅक्ट जाता. कोंकणी नाका आमी दृश्य माध्यम पर्टिक्युलर दृश्य माध्यम या पर्टिक्युलरली कोरोना टायम म्हणून न्हय केदाळेय आमी पळोवंक गेल्या चॅनलांनी आमकां दृश्य माध्यम आमकां इतलें आवडटा की आमी एका चॅनलाक इतलें स्टिक जावन आसता आमी त्या चॅनलाचेर फेक न्यूज दिल्यार आमी पयसो तितून मांडून घेता. कितें म्हणटात फादर रिचर्ड तुमी? मनस्थिती फ्लोरा तुमचे अभिप्राय सारखे आसा, पूण हांगासर हे संघटन केल्लें सांत अलोयसियस कॉलेज कोंकणी संस्थान त्या देखून बशा कोंकणी हांगासर घाला आसतले कित्याक म्हळ्यार सगळे वेबिनार्स कोंकणी भाशेच्या संदर्भी आसात देखून हे हांगा विशय हाडला. जर तर कोंकणी सोडून दुसरे विशय काडटा जाल्यार कंडी जावन तुमी सांगले बरी दृश्य माध्यम म्हणून काणगेत. केवळ हांगा आमची कोंकणी आमची अलोयसियस कॉलेज कोंकणी संस्थो आनी हांगासर आसच्या सर्व विद्यार्थींक शिक्षीत करच्या उद्देशान हे कार्य मांडून हाडलां. ह्या देखून कोंकणी म्हणलो शब्द आयला. नाजाल्यार आमी बशा दृश्य माध्यम म्हणलो शब्द वापरला मस्त कडे कोंकणी कुडसिला तितल्यान. देव बरें करूं फ्लोरा. देव बरें करूं. एखादोडा सवाल नाम जाल्यार आमी आखेर करसो वेळ आयल्या. निजाय की म्हाका बघता बारीस उपयोगाचे एक वेबिनार जावन आसलें म्हणून हांव चिंता. दोगी आमच्या संपूर्ण व्यक्तींनी निजाय की ह्या दृश्य माध्यमा विशीं आनी कोंकणीच्या संदर्भीन दैजी वर्ल्डान केल्ल्या आपल्या सामाजीक जबाबदारीच्या कामा विशीं आपले उलोवप मांडन केलें आनी एका दृश्य माध्यमाची ह्या माध्यमाची वट्टारे जबाबदारी कसली म्हणल्या विशयान ती आमकां माहिती दिली. आनी ह्या द्वारे आमकां समेस्तांक दृश्य माध्यमा विशीं आनी माध्यमा विशीं आनी विशेष करून असले विपत्ती येता आसतना आमच्या समाजांत चिंत्या कोविड जावन दी या हेर कितेंय दुकोळ जावन दी या फ्लड्स जावन दी हें पुराय येता आसतना माध्यमांनी फाळी जी जाली जबाबदारी कसली म्हणल्या विशयान जाय की आमी सडीत माहिती आज जोडली म्हणून म्हाका भोगता देखून म्हजे तर्फेन हांव तुमकां दोगांयकी देव बरें करूं म्हणटा. पूण एक ऑफिशियल देव बरें करूं म्हणूंक तुमकां मानेस्तांक आनी तशेंच हांगा जमल्या समेस्तांक एक उपकार आठवणी करूंक हांव उलो दितां. कुमारी जॉस्लिन मरिना डिसोजा ही जावन आसा पर्जळ पत्राची कोंकणी संघ अलोयसियस कॉलेजीच्या कोंकणी संघान प्रकट करच्या पर्जळ पत्राची ती संपादकी जावन आसा. जॉस्लिन मरिना डिसोजा तुमी आतां मुखार येवन म्हळ्यार तुजो व्हिडिओ ऑन करन हांगासर देव बरें करूं म्हणा जाय म्हणून तुजे लागीं विनंती करता. जॉस्लिन मरिना डिसोजा. देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्तां. सा लुईस कॉलेज कोंकणी संस्थो आनी कोंकणी विभाग आनी पदव्युत्तर कोंकणी अध्ययन विभाग विश्वविद्यालय सांजे कॉलेज संगी मेळोन मांडून हाडल्या कोंकणी माध्यम वेबिनार शिंकाळ
हाची तिसरी वेबिनारान आमी भाग घेतलो. हांव देव बरें करूंक म्हणटा मानादीक बाब दोतोर प्रवीण मार्टिस जेसाब, प्रांशुपाल सा लुईस कॉलेज मंगळूर आणि सांगातास दोतोर रामकृष्ण BM, प्रांशुपाल विश्वविद्यालय सांजे कॉलेज तांणी दिल्ल्या प्रोत्साहा खातीर. सांगातास आयचो संदेश दिल्ल्या दोतोर देवदास पै हांणी तो संयोजक पदव्युत्तर कोंकणी अध्ययन विभाग असो जावन आसा. कोविड-19 वेळार मुखेलपण मळ्यांतले उद्वेगापी दृश्य माध्यम आणि लोकांक पावचे मारिफात माध्यम क्षेत्रांत बदलावान हाडिल्ल्यो कोंकणी दृश्य माध्यम हांचे विशीं विस्तारून आमकां समजयल्ल्या बाब रिचर्ड डिसोजा तुमकां आमी आभारी जावन आसा. तशेंच ह्याच विशयाचेर सडीत माहिती दिल्ल्या मानेस स्टानी बेळ्ळार तुमकांय काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. वेबिनार चलोवन व्हेल्ल्या मानदीक बाब दोतोर मेल्विन पिंटो जेसा तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमकां कुमक आनी सहकार दिल्ल्या श्रीमती हेमा फेर्नांडीस हिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव आभारी जावन आसा श्रीमान जोकिम पिंटो कार्यक्रम संयोजक कोंकणी संस्थो आणि श्रीमती फ्लोरा कॅस्टलिनो उपन्यासकी कोंकणी विभाग तुमच्या सहकारा खातीर. ह्या कोविड महामारी वेळार आमकां सर्वांक ह्या वेबिनारांत भाग घेवंक ही वेबिनार शिंकळ आयोजीत केल्ल्या सा लुईस कॉलेज कोंकणी संस्थो आणि कोंकणी विभाग आणि पदव्युत्तर कोंकणी अध्ययन विभाग विश्वविद्यालय सांजे कॉलेज हांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मदें हजर आसात केरला कोंकणी साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष मानेस मंजू कृष्णन तुमकांय देव बरें करूं. हांगासर ह्या वेबिनारांत गोवा, केरला, महाराष्ट्र, कर्नाटक, लंडन, UAE अशे 12 जाणांनी क्रियात्मक रितीन भाग घेतलो. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. सुमेस्तांक एकाच नांवान देव बरें करूं. देव बरें करूं. कुमारी जॉस्लिन मरीना डिसोजा तुज्या देव बरें करूं म्हणच्या त्या उतरांनी आमकां सुमेस्तांक तुवें देव बरें करूं म्हणाय तुकाय देव बरें करूं म्हणटा. मगजन हांगासर आमी ही आयची वेबिनार मात्र न्ही ಒಟ್ಟಾರೆ ಈ ವೆಬಿನಾರ್ ಶೃಂಖಲ कितें आसा ती आमी हांगासर सोंपयता. ती नापतिंतावन आमी ती केल्ली जावन आसा हांगासर सोंपयता. तशें म्हणून ही वेबिनार हांगासर पुरा सोंपता आनी कसले वेबिनार चलना पूण न्ही मुखारी भविष्या मुखल्या म्हयन्यांनी आमी इतर वेबिनार करून की बरो आमच्या संस्थेतावन या बैला संस्थेच्या द्वारे सबार कोंकणी वेबिनार सोलोवन की बरो त्या सगळ्या वेबिनारांकी तुमचो सहकार आसून दी. कोंकणी विशीं आमी आमची चिंता ಮುಂದವರನ್ನು ಸುವರ್ಯ चिंतया आमी एकेडमिक रितीन चिंतया आणि सांस्कृतिक रितीन चिंतया आणि ह्याद्वारे आमची कोंकणी भास जिवाळ उरून दी आणि कोंकणी भाशेन ती सबार नांव लागून दी. दृश्य माध्यमान जावन दी, प्रिंट माध्यमान जावन दी, डिजिटल माध्यमान जावन दी, सबार नांवाला मुखल्या दिसांनी घडोवन येवन दी म्हणून हांव वाचयता आणि परतून एक फावटी तुमकां समजतांक देव बरें करूं म्हणटा. आणि विशेष रितीन हांवें देव बरें करूं म्हणा डॉक्टर देवदास पै येदोळचो तांकां डॉक्टर देवदास पैक आमी थँक्यू म्हळें परतून एक फावटी तांणी दिल्ल्या सर्व सहकाराक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आणि तशेंच हांगासर मस्तो सहकार दिल्लो जावन आसा आमच्या कोंकणी संस्थेचो संयोजक मानेस्त जोकिम पिंटो आणि फ्लोरा मॅडम तांणी मस्तो सहकार दिला. तांकांय हांव परत देव बरें करूं म्हणटा. डॉक्टर रामकृष्ण BM विश्वविद्यालय संजय कॉलेजीचो प्रिंसिपल तांणी उलय आसलें पूण कारणांतर तांत्रीक समस्या द्वारे म्हाका दिसता तांणी तांचो संदेश दिवंक साध्य जावंक ना जाल्यार तांच्या अनुपस्थितीर तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि दिल्या सहकाराक हांव आभारी जावन आसा. मगो इतल्यार आमी हे वेबिनार हांगासर सोंपयता. तुमकां सुमेस्तांक बरी सांज मागता. मुखारी अशेंच दुसरी वेबिनार खंयसर आसतना परत आमी मेलया म्हूण सांगता. आनी तशेंच एक विशय हांगासर सांगूंक हांव अपेक्षिता. विशेष करून कोणाक सर्टिफिकेट जाय ह्या वेबिनारा विशीं तुमी रेजिस्टर केल्लें आसा सर्टिफिकेट कितें जाय एक फॉर्म हांवें थंयसर चॅट बॉक्सान घाला
तुम्ही दया करून ते फॉर्म 1-2-3 मिनिटांनी ते फॉर्म फिलअप करियेत मल्टिपल चॉईस आसा ते सर तुम्ही फिलअप करणं दॅट इज म्हणून तुमच्या लगी विनंती करता आणि तुमका तुरंत तुमची सर्टिफिकेट तुमच्या ईमेलाक पावतले म्हणून हांव सांगता. सो मेस्तांक देव बरें करूं आनी बरी सांज मागता.